Honorable Deputy Speaker. Honorable Member Premen Shet. Because I rise to support the demands and oppose the cut motions. First, I would like to thank Honorable PWD Minister and the whole PW staff for giving better roads, hot mixing roads in Mayam constituency. Especially, I would like to thank all the staffs of Division 23, Bicholim. Speaker sir, आमच्या वन मावळिया कुडचिऱ्या ह्या भागान जवळजवळ 25 वर्सां हे इंटरनल रोड्स जावंक नासलेले आनी ते ह्या वर्सा विथ द ग्रेट हेल्प ऑफ ऑनरेबल PWD मिनिस्टर एंड ऑल दी स्टाफ आयज जाले. एका काळार त्या लोकांनी इलेक्शनाचेर सुद्दां बहिष्कार घातलेलो स्पीकर सर, पण आय एम व्हेरी थँकफूल टू द ऑनरेबल PWD मिनिस्टर हू आर गेटिंग दीस वर्क डन. स्पीकर सर, जास्त वेळ न घेता काही शॉर्टफॉल्स जे आसा आमच्या मतदारसंघात किंवा जे मेन प्रोजेक्ट्स जावपाक जाय विच आर व्हेरी मच इन द पब्लीक इंट्रस्ट ते हांव फोकस करपाक सोदतां. स्पीकर सर, सांखळे आनी बिचोले जोडणारो हो नॅशनल हायवेचेर आसलेलो एकूच पूल आसा, जो मेन एक पूल आसा आनी तेका जोडून किंवा तेच्या सायडीकसून एक पूल बांदपाक जाय किंवा सांखळे बायपास करपाक लागून एक रस्तो काडपाक जाय असो प्रपोजल मुवमेंट जाल्लो आसा. हो कारापूर सरवण ह्या पंचायतीनसून कारापूर तिस्का वरसून अप टू हरवळ्या हांगासर एक हो रस्तो जावपाक जायो असो प्रपोजल केल्लो आसा. आनी त्याच वाळवंटी नदीचेर तुळशी मळ्यान म्हणटा थंयसर ताका एक ब्रीज जातलो, म्हणजेच हो जो पॅरलल ब्रीज जावंक शकना म्हणून तुळशी मळ्यान काडला असो एक प्रपोजल केल्लो आसा. ह्या प्रपोजलाचेर मान्य मंत्र्यान बेगींतल्या बेगीन तेजेर आमकां क्लियरन्स दिवचें अशें हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करतां. स्पीकर सर, सारमानस आनी तोकार ही जी फेरी सर्वीस आसा ही जर कंप्लिटली आमी जर काडून उडयतले जाल्यार आमी एक प्रपोजल हांगासर हाडपाक सोदता. स्पीकर सर, सारमानस जी फेरी पॉयंट आसा तेच्या पयलींसून एक लेफ्ट फिल्ड आहा, त्या फिल्डानसून जर आमी आमोण्या पर्यंत रस्तो काडलो फिल्डानसून, आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदतां हे जे फिल्ड आहा ते फिल्ड ओनर्स आहा ते लँड दिवपाक तयार जाल्ले आसा. आनी हो जर रस्तो अरावंड 1 किलोमिटराचो जर रस्तो काडलो आमी फ्रॉम मेन रोड टू आमोणा भायले शेत म्हणटा थंयसर एक रस्तो, म्हणजे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक बरो एक सादारण 20 कोटी मोडून एक तेंच्यांनी रस्तो केल्लो आसा. आनी तो रस्तो आनी हो पिळगांवसून वचणारो रस्तो हे जर दोनूय कनेक्ट जाले आनी ऑन द स्मॉल रेवलेट जी आमची मांडवीची फाटो आसा तो म्हादयचो फाटो जो मांडवीक जॉयन जाता त्या फाट्याचेर जर बारीकशें एक जर पूल बांदलें जाल्यार हो कंप्लीट जो रस्तो आसा तो कंप्लीट जावंक शकता. आनी विथ द स्पॅन ऑफ अरावंड 1.5 किलोमिटर रोड वी कॅन रीच फ्रॉम सारमानस टू आमोणा ब्रीज. म्हणजे ते जे कम्युटर्स आसतले फ्रॉम गोईंग फ्रॉम अस्नोडा, बिचोले, मुलगांव किंवा सांखळे ह्या सगळ्या बाय रोड्स आमी हांगा पावोवंक शकता, आमोणा पावोवंक शकता. म्हणून हो एक प्रपोजल सरकारान बेगींतल्या बेगीन प्रस्ताव हो विचारान घेवचो अशें म्हाका हांगासर नमूद करून दिसता. स्पीकर सर, तसोच मये आनी ऑल्डोना ही दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सी जॉयन करपाक लागून आमी माननीय सभासद आमी एकदां तेजेर जॉयंट इन्स्पेक्शन केल्लें आनी हो जो ब्रीज आसा तो प्रेझेंटली इट इज अ MS स्ट्रक्चर ब्रीज, हो रिप्लेस करून RCC कॉन्क्रीट ब्रीज बांदचो असो आमी दोगांयनी प्रपोजल दिल्लो आसा. तेन्ना होय बी प्रपोजल फुडें घेवचो अशें म्हाका हांगासर सांगन दिसता. स्पीकर सर, थोडेशे सूचना आसा
आमच्यो पोडाशा जो प्लांट आहा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट तो ग्रावंड रिजर्वर जो आसा तो ग्रावंड रिजर्वर आमकां रिपेर करपाची गरज आहा स्पिकर सर आनी रिपेर करपाक जाय कित्याक सांग हे खूब आमच्या उदकाचे लॉस जाता हे वॉटर क्वॉन्टिटी जी लॉस जाता ते आमकां प्रिवेंट करपाक लागून हो रिजर्वर आमकां रिपेर करपाक जाय स्पिकर सर तशेंच एक 2 मिनटां घेता स्पिकर सर स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर प्रेमेन बाब 1 मिनटा भितर बेगीन सोंपय खूब जाण स्पीकिंग ऑन एअर अँड वॉटर पोल्युशन स्पिकर सर हांवें वॉटर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या निदर्शनाक हाडून दिल्ले की आमच्या गोंयान एक हातुर्ले गांवांत जो एक फॅक्टरी आसा इट इज क्रिएटींग कार्बन इमिशन आनी थंय प्रायमरी शाळा आसा घरां आसा लोकेलिटी आसा म्हण हेजेर कंट्रोल दवरपाक जायो आनी हे कंट्रोल आजून तेजेर जावंक ना निर्बंध येवंक ना म्हण हांव मान्य मंत्र्यांक सांगता की हेजेर बेगींतल्या बेगीन कंट्रोल दवरपाक जायो तशेंच वॉटर पोल्युशन जें जाता ऑफ वाळवंटी रिवर आनी बिचोली रिवर ह्या दोनूय उदकाक जे पोल्युशन जाता ते कंट्रोल करपाक लागून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हेजेर निर्बंध घालचे थँक्यू स्पिकर सर Honorable Member Praveen Alekar. Speaker sir, I rise the support, the demand and oppose the cut motion. PWD Road, NH 66. कित्याक ऑलरेडी आमच्या PWD मिनिस्टराक खबर आसा की ते पेडणेचे रोड कशे आहा ते NH 66 आयज पत्रादेवी टू दारगळे हे पळोवंक गेल्यार सारके वर्स्ट एंड वर्स्ट रोड आसा सद्या जाल्यार आनी सद्या आतां तेका क्रॅक पडटा आनी ते फील करतात आतां तेका लागून गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता PWD मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा कित्याक ते फील करता तितले ते परत आनीक जातात तशेंच हांव सांगूंक सोदता आमच्या दारगळे फ्लायओवर हे ऑलरेडी CMानूय वचोन थिंगासर पळयल्लें आसा आनी सद्या जाल्यार ती सारकेंच एक्सिडेंट झोन जाल्लो आसा कित्याक ऑलरेडी CMूय थिंगा विजीट केल्ले आनी PWD मिनिस्टरूय तेणी विजीट करून थिंगासर पळयल्ले तेजे आतां सद्या कितें हें जाल्या ते सांगची ती फायल खंय पावल्या ती कित्याक अर्जंटली थिंगासर म्हाका दिसता जावपाची खूब गरज आसा कित्याक लोकांक खूब त्रास जाता आनी ते सायडीन ह्या दिसांनी चालूच एक्सिडंट आसता अर्जंट निड्स सर्वीस रोड जे आतां सर्वीस रोड आहा आजुनूय सर्वीस रोडांची कामां काबारूच जायना आतां हायवे आतां कितलो तेंप जालो आतां हें काम चालू आहा जाल्यार सर्वीस रोड पेंडींग कित्याक दवरल्या सर्वीस रोड जाता इतले बेगीन हे खंयसर पेंडींग आसा फायली जाल्यार त्यो जाता इतले बेगीन हे काम स्टार्ट करपाची खूब गरज आसा कित्याक सगळे हायवेक मदें तेका मदें तेंच्यांनी ओपनींग दवरलेलें आहा ते ओपनींग सारके डेंजर जावन पडलेले आसा तेका लागून जाता इतले बेगीन हे रोड आसा पळय सर्वीस रोड ते बेगीन जाता इतले बेगीन जावंक जाय आनी जे सर्वीस रोड आहा ते रिपेरींग जाता इतले बेगीन करपाची खूब गरज आसा कित्याक जे सर्वीस रोड आहा पळय इतले डेंजर जावन आसा ते आमच्या तोरशा मोपा आनी उग्या ते सायडीक इतले कित्याक म्हाका दिसता कोण प्रेग्नंट आहा जाल्यार म्हाका दिसता ते रोडा वरसून व्हरत जाल्यार ती डिलिव्हरी थिंगासरूच जातली तेका लागून जाता इतले बेगीन हे रोडाचे एटलिस्ट ते रोड आतां खड्डे आहा ते तरी भरून घेवचे जाता इतले बेगीन कित्याक वर्स्ट एंड वर्स्ट रोड आहा ते लँडस्लायडींग आमच्या महाखाजऱ्यान दारगळे हे आतां ना म्हटल्यार 1 वर्स जालें ऑलरेडी थिंगासर सगळी ते रोडाचेर त्या टायमार 1 वर्स जालें ती सगळी माती ती रोडाचेर येयल्ली ती माती सायडीक काडून दवरलेली आहा तशीच आहा म्हण ते आजुनूय तेका वॉल कित्याक जायना रिटेनिंग ते मातशें मिनिस्टरान सांगचें आनी ते काम जाता इतले बेगीन करून दिवचें कित्याक आतांय ते ऑलरेडी थिंगासर लँड ते स्लायडींग जाता कित्याक आतां सद्याय आतां ते डेंजर झोनानूच आसा तेका लागून जाता इतले बेगीन थिंगासर वॉल जावपाची खूब गरज आसा ही तशेंच जेन्ना मोपा स्टार्ट जावचे पयलीं हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आमच्या CM सराकूय सांगलेलें आनी PWD मिनिस्टराकूय सांगलेलें ते जाता तितले बेगीन तुमी ते रोड आहा पळय मोपा त्या मोपा रोडाक स्पीड ब्रेकाची खूब गरज आसा
आनी ते स्पीड ब्रेक अजूनय जावंक ना. आतां ना म्हटल्यार कितलो तेंपूच जालो. आतां तशेंच म्हाका दिसता सायन बोर्डूय थिंगासर धड ना. आनी फाटीं थिंगासर एक एक्सिडंट जाल्लो आनी खूब व्हडले थिंगासर इन्सिडंट जाल्लो त्या टायमार. त्या लिंक रोडाचो ड्रायव्हर मारून गाडी गेल्लो. ताका लागून अशें इन्सिडंट घडचें न्हू. तेज्या पयलीं आनी एक भुरगो यंग सारको तोय बी एक्सपायर्ड जालो असोच एक्सिडंट जावन. ताका लागून ह्यो घटना फुडें घडच्यो न्हू. ताका लागून हे स्पीड ब्रेकराचे आनी तशेंच सायन बोर्ड ही खूब गरजेची आसा. तशेंच म्हाका दिसता आतां खंयसर खंयसर आमचे बस स्टॉप आहा. सद्या बस स्टॉप आमकां खंयसरूच आमच्या हेजेर ना. पळोवंक गेल्यार बस स्टॉप खंयसरूच ना. पूण खंयसर मेन ह्या आहा थिंगासर CCTV कॅमेराची पूण खूब गरज आसा. तशेंच हांव एक सांगूंक सोदता जेन्ना आमच्या मोपा स्टार्ट जावच्या पयलीं एक आमच्या नागझर गांवांत थंयसर एक कोणाचे तरी घराचे अर्दो पार्ट गेल्लो. स्पिकर सर मातसो टायम दी. घराचो एक हाफ पार्ट गेल्लो पूण ताका अजुनूय तेजे पयशे मेळोंक ना. ताका लागून मातशें हेजी फायल खंय पावल्या ती पळोवची. आनी तशेंच आमच्या इतले आतां हायवे आतां कितलीं वर्सां जालीं आनी लोकांचे अजून पयशे पेंडींग आसा. ते जाता तितले बेगान हे पयशे लोकांक मेळचे म्हाका दिसता. आनी जे आतां हॉट मिक्स हेज्या फुडेंय जातले आमचे चडशे फायली पेंडींग आसा ते जाता तितले बेगान हे करच्यो. आनी जे हॉट मिक्स हेज्या फुडें जातले ते तेंच्यांनी हॉट मिक्स बरी क्वॉलिटी यूज करची. कित्याक अशें पावस येयलो काय तो एका वर्सान व्हांवन वयता तसले रोड करचे न्हू. कित्याक आमच्या पेडण्यान हे डिवलप जाता आनी तशें परत परत ह्यो घटना घडच्यो न्हू. एक्सिडंट जावचे न्हू. आनी इतलेंच आतां वॉटर हांव आमच्या PWD मिनिस्टराक काळजानसून थँक्स म्हणटा. कित्याक आयज आमच्या चांदेल गांवांत 15 MLD प्लांट हो आतां न्यू ऑलरेडी आतां जाल्लो आसा. आनी तो इनॉग्रेशनूय आतां म्हाका दिसता एसेंब्ली काबार्जान इनॉग्रेशनूय करपाचो आसा. आनी हांव थँक्स म्हणटा कित्याक आमचो चडशे उदकाचे प्रॉब्लम आमच्या पेडण्यान कमी जातले. तशेंच आमच्या उदकाची बिलां सदांच उदकाची बिलां वाडोन येतात आनी सगळे लोक मागीर दारार येतात कितें सर आमकां हेल्प कर ही बिलां पे करपाक. ताका लागून हेजेर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. तशेंच आमकां स्टाफाची खूब गरज आसा. ते हांव सराक मागीर लिस्ट दिता स्टाफाचे. तशेंच आमकां बिल्डींग आमचें मामलेदार ऑफीस हे ऑलरेडी CMान येवन पळोवन गेल्लो आसा. ताका लागून मातशें सरान हेजेर जाता तितले बेगीन कित्याक मामलेदार ही बिल्डींग आहा पळय ती सारकी डेंजरस झोनान आसा. ताका लागून तांकां ऑलरेडी CM सरान सांगलेलें आसा की ते शिफ्ट करचें म्हणून. आनी ऑलरेडी ते शिफ्ट करपाक तेंची हें आसा आतां चालू आसा. ताका जाता तितले बेगीन ही आमकां बिल्डींग न्यू बांदून दिवपाची. आनी तशेंच म्हाजो तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा सर जी स्कूल आहा स्कूल बिल्डींग्स आहा ती स्कूल बिल्डिंगाच्यो फायली मातश्यो पेंडींग दवरच्यो न्हू. जाता तितले बेगीन ह्यो स्कुलाच्यो ज्यो फायली तुमच्या कडेन येता तितल्यो एज फास्ट करून दिवचे. कित्याक कितलींशींच वर्सां जालीं म्हाका दिसता पेडण्यान जी स्कुलां आहा पळय ती हालत सारकी वर्स्ट आसा. ताका लागून जाता तितले बेगीन हे आमची स्कुलांची जाता तितले फर्स्ट प्रिफरन्स घेवन आनी ही स्कुलांच्यो फायली तुमी पास करून दिवच्यो. थँक्यू सर. Honorable Member Alesh Lawrence. फास्ट बेगीन 5 मिनटां. कितें जालें? 4:44. स्पीकर सर PWDचे उलयता आसतना PWD उलयता आसतना पयलीं तुका हां सगळें काम केलें तुवें. हय रे स्पीकर सर PWD मिनिस्टर हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक तेणी काम केलो नाय करपा आहा तो फायल एस्टिमेट केले त्यो तुका पावले. पावस बाब एल्टनान म्हणलां की बाब एल्टन ऑपोजिशनान रावन म्हाका सदां तेणे म्हणलां आपणागे सॉल्ट रॉस जालें म्हण तुगेले उचुले दाखय म्हाका. राव मागीर I am requesting Honorable Minister, but I want to congratulate him first. कित्याक तो one I remember one small incident. Ravre. When I am on my feet, you will keep quiet. Speaker sir, I just want to tell you that we were searching one pipeline, and we could not locate that pipeline. For 4 days there was no water in Kamulni in my constituency, in our constituency. Ki zale? Searching the pipeline for 3 days, they could not locate it. So I went to him. So I went to him and I asked him, Are Baba, you don't have any X-ray machine?
Immediately he gave me. That's the first time I came to know that there is an X-ray machine we could locate pipes. I knew the bigger contractors had it, but I didn't know. I would request you, give it to the PWD, water supply, give them 2-3 machines. There is a private agency who does it now, or you empanel, or you empanel a private agency. Kiza tenant to? Pipeline gaile, pipeline pad itu gailo hai, to chief engineer rahatinga. Pipeline pad huing gailo hai, and to huincham basotay to kona habarna. ते प्लंबर आहे ते मेले आणि ते असिस्टंट इंजिनियरान जे आहे ते गेले घरा ते गेले आणि पाईपही गेले घरा आज सोदपा मशीन जाय सो सोदपा मशीन जाय म्हणून ते एक एक्स्ट्रा मशीन जाय स्पीकर सर आणि ऑनरेबल मिनिस्टर काब्राल आसूं ना जाल्यार कोण आसूं हाल्यार आनी कोण आसतलो आज तो आसतलो कित्याक आतां तेंगे डील जाना ऑलरेडी ते सांते शिवपाचें कोणाक घालता ना सो आय एम जस्ट टेलिंग यू दॅट इट इज इम्पॉर्टंट दॅट वी गिव दॅट मशीन वी हॅव टू लोकेट पायप्स सो दॅट देर इज वन wastage time is saved on the location of the pipe. Second, while digging we know where is the pipe or there is a cable. It becomes very essential, make it compulsory. Any digging takes place at any point of time. Now underground cabling goes place. Ani, make it compulsory that before they start digging, they take a NOC from the PWD, exact location of all the pipes, all location of the pipes, electrical cables, whatever is demarcated on the pipe, and then digging starts. Make it compulsory from the PWD before they take the NOC, Speaker sir. Tomorrow we want no problems. Now existing pipe side, take side connection asta. There are a lot of issues. See that they inculcate this habit of before digging. Then, Speaker sir, there are a lot of Muge roads estimates zala hai. Most of the roads have been estimated. थिंग्याक येतालो गेले ते इलेक्शना 10 PM जोकर येतालो तर कितले व्हिडिओ काडटाणे व्हिडिओ काडल्याचे हांवें काम स्टार्ट केलें ऑलरेडी जे कोण व्हिडिओ काडटाले तेणी म्हाका वोट मारला तेंगे पासून काम स्टार्ट केलें कोणांगय आमी काम दोन्नाय कित्याक वन्स यू इलेक्टेड यू हॅव टू फॉरगेट अबाउट वॉट हॅज हॅपन्ड एंड यू हॅव टू डू ऑल द वर्क ऑफ ऑल द पीपल इरिस्पेक्टीव फालतू मिनिस्टर आहा ती सगळ्यांक काम करपा जाय ती सांगपा हें गेलें आनी तेगे करपा जायना ते भाशेन हांवें एज एन MLA आय हॅव टू डू ऑल द वर्क सो आय रिक्वेस्ट इज I have taken all the works, irrespective of who it is, whether they voted for me or not. I have taken up all the work. Pass sign ko thuin to. Na, ye pass sign ko, fully pass sign ko si. Ye pass sign. Because I have to be very clear. I have to be very. So fully pass sign ko ritmo. Ita fully pass sign la ane koros gele. So ye pass sign. And to boisu no leta. Speaker sir, he cannot give me an assurance sitting down. He has to give me standing down. It is not going on record. Speaker sir, आता अनअवेलेबिलिटी वॉटर कनेक्शन सोलवा म्हणटा एक गांव हा आवय शी ते 10 PM जोकर एंड ऑल व्हिडिओ काडला अजून देखून उदक येयला ना तेंका उदक कित्याक येयला ना रा मातसो उदक कित्याक येयला ना बिकॉज देर इज NOC इज रिक्वायर्ड फ्रॉम द ओनर एंड ऑल दॅट वी हॅव डन बिफोर प्रिवियसली हांवें ताका पायप देवून घालून आनी जोरी उदक गेलें आवय शी बीग शो इम्पॉर्टंट म्हळ्यार शो नाका लोकांक उदक जाय मुगे रिक्वेस्ट तुका तांकां take a dedicated pipeline सोलवा म्हणटा राय लिसन मास्टर तूं कितें जाता तूं मातशें वयर बसता तूं कोणा तें बारीक तें सोलवा तो एक धाकलो असो गांव सो स्पीकर सर इन दॅट प्लेस देर इज अ प्रॉब्लम यू सी दॅट आय वॉन्ट द कनेक्शन गिव मी एन एश्योरन्स दॅट यू वील गिव द कनेक्शन I also want to tell you there might be NOC required from the owner. If that NOC is not required, we will help. I am in touch with the water supply department and I have told the water supply department to see that it is done. At least help them. Speaker sir, I know I have raised it specially here because I want things to be carried out there. Speaker sir, talking about the Alnem-Boria road. Alnem-Boria roadaचेर उलयता आसतना आख्खो रोड तो बरें काम केलां. I am on record, I am putting it on record also. Assurance committee हांव चेअरमॅन जावं हिंग जायती उल्लेख जाली assurance committeeची. तो आख्खो रोड प्रिविलेजली हांवें केलेलो बाब सुदीन दवलेकर आसतना. Because he had given me assurance on the floor of the house. I followed up with him. I wrote to him. I wrote to Chief Minister, and finally that road was done. And the PWD Minister came on the site and he said, "I am one of the MLAs who made use of all the facilities available as an MLA in the house." And I got it done from him. I got it cleared from the finance because assurance was given. Speaker sir, I have written continuously and got it done. Atbab Khabar Alelo. He has also done that road, the Alnem-Boria road. But one section there is a problem because there is undue sinking opposite that Anushka bar. Settling is because I have a feeling that down that mud is not good. Anyway, let us not go into that. But my only request is, at Swadhya, 2-3 places. Kurra Junction, Kurra Junction, then Raya Church Junction, then Thembi Junction.
accident prone jalo ha. I have suggested, I am not a technical person, I have suggested to PWD to give them signals so what they want. See that it is put. Give me an assurance that you will put signals there to avoid accidents. And speed breaker as you let us know, I just want to talk. Everybody has spoken about speed breakers. Speed breaker as you let us know. Give me 5 minutes more, Speaker sir. Ravri. Speaker sir, I have to talk about law. 2 minutes, 2 minutes. I have to talk about law. Speaker sir, I am, we require some time to speak. Now talking about speed breaker. Speed breaker uleta sona. Kamuli, no. Kamuli, lot of, who speed breaker dita? Speed breaker dita sona. Mashe apply your mind. Sklako, no. Mashrao. Sklako de dilo. Wrong place dilo. Kon approve kelo? Soglan approve kelo. Traffican approve kelo. PWD approve kelo. Soglan approve kelo. Sklako kelo. Sklan sangil mo kelo. Hui kelo. All tar kelo. All the speed breaker galtai, thing look potta. I also had recommended, 1 second, I also recommended. I am not a technical person to tell where to put the speed breakers. That the PWD and the authorities have to do. And collector approves it. Wrong place is Jedila. Why this is happening? If it's happening in Gurtori, it will happen anywhere else. So correct it. Let put proper directions in place where speed breaker. And at the rear view mirror, convex mirrors gatai. How it a baram start speaking gata. Mashi PWD approval gyopalai. हुई घालपाचें कितको घालपाचें मातशें एप्रूवल घेवपाक ते घालीत आहाय तो घालता म्हळ्यार तो घालता तो घाल म्हळ्यार तो घालता एक कॉन्स्टिट्युएन्सी मातसो एक विलेजी 100 जाले ते प्लीज सी दॅट देर इज सम स्पीकर सर देर समथींग स्पीकर सर तूं गेल्या अच्छा मुगेलो वोटर तो अलेक्स सिकर म्हणटा तो इज माय वोटर ही हॅज वोटेड फॉर मी लास्ट टायम आतां तेगे घरा कोसान सकयल ड्रेनेज म्हणटा ती गरजेची देर इज ना ते काय ना ही हॅज वोटेड फॉर मी तूं भिनाक आतां तूं काँग्रेस आनी BJP तेशी जाले आतां ते चिंत नाका तूं काबार गेले तुमी आनी दवरलो नाय एसान ते शिवयले स्पीकर सर सो वॉट आय एम सेईंग तिगे ड्रेनेज तेगे घरा कोसान ड्रेनेज आहा ती सकयल पेप्सी सर्कला कोसान ड्रेनेज सारकी गरजेची most important it is take a note of it I have already taken priority I have told your assistant engineer J tugel Armstrong attack sagla MLA thing dituga very important कित्याक ही आख्खी सेक्शन प्लस एक क्रॉस ड्रेनेज आहा ती क्रॉस ड्रेनेज जावपा जाय कित्याक उदो थिंगा इट इज मेनी इयर्स दिस टायम फर्स्ट टायम इलेक्शन उणी जालां कित्याक हांवें डिसिल्टिंग पर्सनली केलां हय पर्सनली केलां तुगे इंजिनियरांक विचार ताका सांग न्ही तुगे सायडीन आसले इंजिनियर स्पीकर सर वी हॅव डन इट वाय बिकॉज आय वॉन्ट दॅट प्रॉब्लम टू बी सॉल्व मुगे हे पावटी ती रिक्वेस्ट आहा ती ड्रेनेज फूल घेवपाची स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट एनवायरमेंट उलयतना कोल पोल्युशन पड जाता तेणें काडलां हांवें तें काडना इट्स ऑलमोस्ट दिस टायम आय गॉट अ रिप्लाय दॅट इट्स 29% इट हॅज रीच पोल्युशन लेवल ऑफ पोट्रस तुगे सगळे रिडिंगाचेर आय गॉट LAQ हिंग चॅक कर हांव थिंगान चोयनाका हांव सांगता तुका म्हाका LAQ टेबल करता स्पीकर सर शॉर्टकट मारता आसतना इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंगा पोल्युशन चॅक करपाक बिकॉज वॉट इज हॅपनिंग देर इज व्हेरी बॅड फॉर हेल्थ स्पीकर सर सॉयल इरोजनाचेर उलयता आसतना सॉयल इरोजन बिचीसांचेर प्लीज पे अटेंशन टू इट इज अ लॉंग थिंग आज पळय एनवायरमेंट पळय डिग्रेडेशन जाता आय फिनिश इन 2 minutes डिग्रेडेशन जाता आज दर्या आज बडे वॉटर बट देंवन येता आनी डॅमेज करता इज ओन्ली बिकॉज ऑफ दीस त्यो ड्रेनेजीस पळय आहाय त्यो तेका सांगनाका तूं काबा कर मागीर रावन दिसती पडटा तुका चवचे बाटर मार म्हणटा तेका आयकनाका तूं यू लूक एट मी स्पीकर सर वन सेकंड आय टेक ओन्ली 2-3 इश्यूज चड घेना स्पीकर सर हें एनवायरमेंटाचेर व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा हूंय बांदताय हूंय कितें कोताय तुगे काम हें राखपाचें तूं हें सारें राखना जाल्यार एनवायरमेंट पिड्यार जातलो सांबाळ तो हो एनवायरमेंट सांबाळपाचो तुगे काम आनी एक गोश्ट तुगे ते टर्टल नेस्टींग आहा मोरजींत तो बाड एकलो बरो काम करता डेन्झिल सिक्वेरा म्हणटा हांव फर्स्ट टायम गेलो थिंगा तो बाड ते टर्टलांक वता तेकाय त्रास करताय तुमी तेका शोकॉस दिताय आनी कितें बिकॉज वन शेक ओनर इज सेईंग म्युजीक तो can you believe it speaker sir you are giving him a notice what notice you are giving him you are giving him a notice saying that the music चलता आनी म्युजिकाक टर्टल नेस्ट डिस्टर्ब करता म्हणून ओ म्युजीक टर्टल नेस्ट डिस्टर्ब करता I don't know you clarified it and you have not given बोट जाल्यार तूं बोट दाम म्हणटा तो तूं बंद कर म्हणटा हांव बंद कर तेका तें मातशें टर्टल नेस्टाक मातशें त्रास जाता म्हाका स्पीकर सर 10 मिनटां जालीं one second स्पीकर सर I'll just finish in 1 minute स्पीकर सर talking about this I just want him to come clear on that ते आख्खे गोंयकारांनी 1 लाख 2 लाख स्क्वेअर मिटर बरी साल्वा केल्या आनी गोंयकार तो आनी कोणाक लागून टर्टल नेस्टिंगाक लागून एक तेंपा तेच टर्टल नेस्ट हाडले ते एनवायरमेंटा शिरी पडले प्लीज पे अटेंशन टू स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट प्लास्टिकाचेर लास्ट पॉयंट उलयता प्लास्टिकाचेर बॅन करता प्लास्टीक आनी प्लास्टीक नाका प्लास्टीक म्हणजे नाका इन 70s and 80s when the foreigners were coming तेन्ना ते बॉब मारताले आनी आमकां कोण आसलो तें कितें सांगताय ते सांगताले प्लास्टीक घाल्यार गोंय काबार जाता म्हण टोटल बॅन कर 2 दीस त्रास जाताले आनी इलेक्शनाक 5 वर्सां आहाय आतां कर पूण गाडी मारताले आतां मानी अनलेस
अनलेस तूं प्लास्टीक मॅन्युफॅक्चर करता जाल्यार अनलेस मुगे बरें प्लास्टीक ना रे अनलेस स्पीकर सर अनलेस ही इज मॅन्युफॅक्चरींग प्लास्टीक तेगे फॅक्टरी आहा जाल्यार तूं बंद कर टोटल बॅन कर आनी उडय स्पीकर सर आय एम कॉलिंग द मिनिस्टर फॉर टोटल बॅन इन प्लास्टीक दॅट विल सॉल्व वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम्स ऑफ प्लास्टीक स्पीकर सर आनी सी दॅट दीस इज डन आनी तूं उलोवपाक तो तुका बटन मार म्हणटा बरें हांव बसयता थँक्यू स्पीकर सर अरे Honorable member Dr. Chandrakant Shetty. स्पीकर सर आज हांव उबो रावला ते आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचे आनी फूल टिमीचे तांकां तांच्यांनी लास्ट फूल वरस म्हाका कॉपरेट केले आनी ते खुबशे आमचे प्रपोजल क्लियर केल्या बरोबर धन्यवाद म्हणटा तरी पूण थोडे प्रॉब्लेम आसा सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लेम म्हणजे आमची बिचोलची PWD बिल्डींग खुद्द आसा आमची PWD बिचोलची बिल्डींग आसा थंय आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर बसता चीफ इंजिनियर आसा हांव लास्ट 14 म्हयने बोवाळ घालता जाल्यार ही बिल्डिंगूच तांकां मेंटेन करपाक जायना म्हज्या कडेन पेपर आसा हांव फ्लोर ऑफ द हावस दवरता ताच्या फुडें एक क्वॉर्टर्स आसा आनी तेतून कोण तरी एक एडवोकेट रावता आनी म्हज्या कडेन 2002 पासून तो रावता त्या हेतून त्या क्वॉर्टर्सान सगळे ऑर्डरी दिल्ले आसा स्वता मिनिस्टरान बरयल्लें आसा की ती डिमॉलिश करचे आनी विकली अपडेट करपाचें म्हणून बरयल्लें आसा आतां कोण फॉलो करना म्हाका दिसता मिनिस्टराचे तेचे स्टाफ आयकना हे पेपर सबमीट करपाचे सबमीट कर ते फोटोग्राफ दुसरें म्हणटा तो सगळ्यात व्हडलो इशू आसा तो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन उदकाचो इशू आसा सदांच जर खंयच्या आमदाराचो परफॉर्मन्स पळयतलो जाल्यार तो आमचो PWD मिनिस्टर डिसायड करता त्यांनी जर आमकां सपोर्ट केलो जाल्यार तो आमदार बरो म्हणजे त्यांनी जर आमचे सगळे क्लियर केले जाल्यार उदकाचो इतलो इशू आसा की येयल्ले फावटी तुका एप्रील पावसानूय आमकां केन्ना केन्ना कंप्लेनी येतात उदकाचे सो हांव रिक्वेस्ट करता की उदकाचो इशू आसा तो डिटेलान सिरियसली पळोवपाचो जर तांच्या इंजिनियरांक विचारले जाल्यार ते सांगतात उदक दिता लोक आमकां फोन करीत आसता अंदू आनी म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2-3 दीस उदक ना अशे जागा आसात मुळगांव लाडफ्या वयर उदकूच ना त्या खातीर हांव सजेस्ट केल्ली एक 10 mld वॉटर टँक ताचें सगळें जाल्लें आसा हांव रिक्वेस्ट करता स्वता मिनिस्टरान एप्रूव केल्ली फास्ट आसा पण ताचें टेंडर करपाक जाय ते इट कम कॉस्ट अरावंड 74 crore येता ती धुमाशा येतली आनी ती जर 10 mld वॉटर प्लांट येयत जाल्यार ती जी पायपलायन आसतली ती साळान वतली पुनर्वसनान वतली उस्पा वतली सो हे सगळे लाठंबारसांनी साळ गांवाक आनी मेणकुरच्या गांवाक उदक गावतले मेजर प्रॉब्लेम म्हजो जो गांवांतलो आसा तो उदकाचो सॉल्व जातलो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक आनी ताच्या टिमीक की जाता ती बेगीन क्लियर करची म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन चडशे जे उदकाचे पायपलायन आसा ते खूब जुने आसात आनी हे पायपलायन आतां रस्तो करून ते पायपलायन खूब डीप गेला केन्ना खंय पायपलायन फुट्टा ही 2-3 दीस कळनातूच ना आत्तां म्हज्या कलिगान सांगला तशें उदकूच कळना खंय गेले ते लोक फक्त कंप्लेन करता उदक येना म्हणून सो त्या खातीर हे सगळे रिप्लेस करचे पडटा हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता की एक मास्टर प्लान करपाचो फुडल्या 50 वर्सांक बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर किंवा 25 वर्सांक खंय कशे पायपलायन येवचे आनी हांव म्हणना सगळे एका टायमाक रिप्लेस करा स्टेप बाय स्टेप रिप्लेस करपाचे स्पेशली गांव लायक मुळगांव आतां आज कितें आसा वचत ती नवी घरां आयिल्ली आसा गांवा पासून लांब घरां आयिल्ली आसा आनी उदक तर तांकां दिवपाक जाय इट इज आमची ड्युटी आसा ती तांकां सो ते प्लॅन करून मुळगांव टँक येवपाक जाय हे जे पंचायत एरियेन येवपाक जाय सिटी एरियेन थोडी कडेन टँक येवपाक जाय हे सगळी कडेन जर टँक येयले जाल्यार जो आमचो उदकाचो प्रॉब्लेम हे जातलो खुबशे फावटी हेंचे प्लंबर आसतात हे प्लंबर केन्ना ते एक फिक्स अशे जागेर नासता सो आमच्या कडेन प्रत्येक कडेन पंचायत आसा सो दॅट त्या प्लंबरान ते पंचायती कडेन रावलो काय लोकांक ते कंप्लेन करूं शकतात तुका दुसरो जो एक आसा हे PWD लेबर सोसायटीन आमचे खुबशे स्टाफ आसा 1100 स्टाफ आसा हे बाबडे स्टाफांक एक तर तांचो प्रॉब्लेम इतलो आसा म्हाका दिसता ते डेली वेजीस आसा एक तर तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो नाल्यार वर्क चार्ज बेजीस दिवपाचो सो दॅट तांकां नवे पे कमिशन लागून तांकां एक बरी सॅलरी गावतली आमच्या बिचोलेन STP अजून सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट ना आमी ऑलरेडी म्हज्या म्युनिसिपालिटीन रिझॉल्युशन करून धाडलेलें आसा बिचोले ही अशी आसा ताका टोपोग्राफिकली डिफरंट प्लेन्स आसा एकाच प्लेन लेवलार ना मातशी हिली आसा खंय लो लायिंग आसा आनी कंजेस्टेड आसा इतली कंजेस्टेड आसा की कोणाचे तरी टॉयलेट कोणाच्या तरी घरा मुखार आसा इतली कंजेस्टेड आसा सो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट इज मस्ट आमच्या म्युनिसिपालिटीन आमच्या फावटी खूब फावटी मिटींग जाल्यार दे हॅव एग्रीड सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की जाता तितले बेगीन बिचोलेन सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाक तांणी प्रयत्न करपाचे PWDचे रस्त्याचेर उलयतना खुबशे बरे आमचे PWDचे रोड डिपार्टमेंट आसा ते खूब बरें काम करता पण स्टील देर आर सम फ्लॉज एक आसा जेन्ना आमी अस्नोडच्यान आमच्या अडवलपाल गांवांत वता
आमचो मिनिस्टर निळकंठ हळकर सुद्दां एग्री जातलो. थंय सदांच कंजेशन जाता आनी हो रस्तो अस्नोडच्यान आमच्या अडवल पाली वता. मदीं थोडो भाग आसता हो थिवीम कॉन्स्टिट्युन्सीचो आसा आनी दोशी सायडीक घरां आसा. हो रस्तो वायडनींग जावपाची खुबशी गरज आसा. दुसरें एक साळान एक बारीकसो कलवट आसा किंवा स्मॉल ब्रीज आसा. हो ब्रीज इतलो वीक आसा, ताचे जे स्टील आसा ते सगळे एक्सपोज जाल्ले आसा. सो हे जी ब्रीज आसा हो रिपेर करपाची गरज आसा नाजाल्यार नवो बांदपाची गरज आसा. जर ब्रीज कॉलॅप्स जायत जाल्यार साळ गांव टोटली आमच्या मेणकुरे ढुमासा गांवाच्यान डिस्कनेक्ट जातलो. तिसरो, आमच्या लाटंबारच्यान फणसवाडी म्हणून गांव आसा, त्या गांवांत तांकां देवळा कडेन वचपाक आनी थोड्या घरांनी वचपाक एक कलवड येता आनी रस्तो. कितलींशींच वर्सां हो पेंडींग आसा विशय. म्हणजे हांव त्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 2012च्यान भोंवता, तेन्ना जावंक ना, त्याच्या पयलीं म्हणजे केन्ना रस्तो जावंकूच ना. हांव प्रपोजल धाडला, एप्रुवलय जाला, जाता तितलो एकदां पावस जातूकसुनी हो फणसवाडीचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो. चवथो प्रॉब्लेम, आमच्या मुळगांवान जेन्ना लाठंबारसीच्यान रस्तो येता आनी तो मुळगांवां येवन जॉयन जाता त्या जंक्शनाचेर तो असो जंक्शन आसा, इट इज व्हेरी, तो जंक्शन इतलो प्रॉब्लेमॅटीक आसा, प्रोन टू एक्सिडंट जाल्ले आसात. आनी हो जो रस्तो मुळगांवचो बिचोलेक वता, सो ऑलमोस्ट हो मेन रोड जाता. सो हो जो जंक्शन आसा हो प्रॉपरली डिझायन करपाचो, सायंटिफिकली डिझायन करून तो स्ट्रक्चर करपाचो, सो दॅट परत परत एक्सिडंट अवॉयड जातले आनी लोकांक तुका इजी जातले. पांचवो प्रॉब्लेम, आमचे बिचोलीन जेन्ना बिचोलीच्यान आमी मुस्लिम वाड्या वयल्यान आमी बिचोलेन येतात तेन्ना थिंगा सेतू संगम म्हणून आसा, 2 ब्रीज आसा. प्रॉब्लेम कितें जाता, जेन्ना तूं ह्या 2 ब्रिजा वयल्यान येता, एका ब्रिजा वयल्यान येता, तो जो रस्तो आसा दॅट बिटवीन सेतू संगम आनी कदंबा बस स्टँड, तो रस्तो नॅरो आसा. सो थिंगा तो वायडनींग करपाक जाय. हांव ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केलां, आमचे एईक दाखयल्ले आसा, तांच्यांनी एस्टिमेटय केल्लो आसा. तो रस्तो थिंगा वायडनींग करपाक जाय, ही हेची गरज आसा. आनी एकूच सांगपाक जाय, हांव मिनिस्टराचें एक कॉंग्रेच्युलेशन करता. तर निती आयोगान आमच्या एनवायरमेंटाच्या अंडर आमचो गोंय 3रो रँक येता अंडर हे पोल्युशन. सो आय कॉंग्रेच्युलेट हिम, गूड टास्क इज डुईंग. बट अगेन हांव ताका इतलेंच सांगता, आमची जी कोस्टल लायन आसा ती अरावंड 105 किलोमिटर कोस्टल लायन आसा गोंयची. आनी ह्या कोस्टल लायन, ह्या उदकान सगळें पोल्युशन जाल्लें आसता, मायक्रो प्लास्टीक पोल्युशन जाल्लें आसा. सो हें जें पोल्युशन आसा तें कंट्रोल करच्या खातीर तांणी काळजी घेवपाची. थँक्यू सर. Honorable Member G. Tarolkar. Honorable Member Kedar Naik. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions laid in the House. Demand number 21, Public Works. Speaker, sir, overhead reservoir at Pilen is still pending for a long time. If this work is executed, then the water issues in Pilen village will be sorted out. This work is re-tendered and gone for financial approval. I request Honorable Minister to look into this. I also request Honorable Chief Minister to give us a financial approval as early as possible. Coming to PWD tap water issues. Speaker, sir, Nerul, Resmagas, Pilen, being a tail end, face severe water problems. हे स्पीकर सर 3 आमच्या पंचायती 3 गांव आसा, हे टेल एंडाक येता आनी ह्या हितून सदांच जेन्ना समर सिजन येता, गिमा आमी म्हणटात, तेन्ना ह्या वाठारांत सदांच वॉटर इश्यूज चालू आसा. मोस्ट ऑफ द पार्ट्स ऑफ दीस विलेज दे रिसीव वॉटर ऑल्टरनेट डेज, म्हणजे आयज उदक येता जाल्यार दुसऱ्या दीस उदक येना. ड्युरींग दीस समर सिजन पीपल हॅव फेस्ड सिवियर वॉटर इश्यूज. Even the PWD tankers were not made available during water shortage. Speaker sir, उदक ना, दुसऱ्या सायडीन जर PWD वॉटर टँकर्स आमकां मेळना जाल्यार ह्या पर्टिक्युलरली ह्या समर सिजनान आमकां भरपूर त्रास जाल्या. बट नाव आय रियली I'm thankful to Honorable PWD Minister as he has assured us 2 MLD additional water supply. And I think, Speaker sir, with this, major issues of Resmagas and Nerul village will be sorted out. PWD supervisors, I'm talking about PWD water department. There is no supervisor for Resmagas, Nerul and Pilen village. The earlier supervisor, Mr. Salgaonkar, has retired, was really doing good job.
We had even requested for his extension, पण तेका extension मेळूंक ना. आनी हे 3 आमचे मेजर गांव आसा स्पीकर सर, हांकां सुपरवायझर ना. सो तेका लागून आमच्या लोकांक मातशे त्रास जाता. I request honorable minister to give us one supervisor as early possible. Speaker sir, replacement of water pipelines along Chogam Road at Saligaon, Sangolda area. Chogam Road हो भरपूर पयलीं बांदलेलो आनी स्पीकर सर वॉटर पायपलायन्स ज्यो आसा त्यो भरपूर ओल्ड जालेल्यो आसा. These pipelines are ages old and require urgent replacement. Some places the PWD pipelines are in the middle of the road. त्यो स्पीकर सर तेन्ना ले केलेल्यो तश्योच आसा, पण आतां वायडनींग केल्ल्या कारणान त्यो जर मदीं कितें हें जाली वॉटर पायपलायन डॅमेज जाली जाल्यार तेका हें करपाक रिपेर करपाक कांयच चान्स पडना, कित्याक रस्त्यार मदीं खणचें पडटा. आनी एवरी नाव एंड देन ह्या वॉटर पायपलायनाक कितें ना कितें जायत आसा, कित्याक दे आर एजीस ओल्ड. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली सी इन टू दीस मॅटर एंड help us to replace this old pipeline. Raw water treatment plant at Pilen. The raw water treatment plant, which will be operational soon in near future. As yesterday I brought up this topic, and Honorable WRD Minister has assured us that he will complete this as soon as possible. Speaker sir, once this is ready, raw water treatment plant, the roads from the roads from Pilen Industrial Estate to Verem are already excavated and damaged due to underground cabling. If the pipeline from the treatment plant to Pilen and water sums are laid now, the additional expenditure on restoration of the road can be avoided. So I request Honorable Minister to look into this matter, as the major expenditure from the exchequer can be avoided. One more important issue which is faced in every constituency, where underground HT cabling lines, power lines are laid. Speaker sir, हे जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, हे कॉन्ट्रॅक्टर्स जेन्ना एक्सकवेशन करता, जावं ते ओपन ट्रेंच आसूं जावं HD सिस्टमान हें करूं, ते खंयच्याय कन्स्टिट्युएन्सीन गेलो जाल्यार हो सेम इशू अरायज जाता. ते PWD वॉटर लायन्स ज्यो आसा ह्यो तोडफोड करून उडयता. आनी HD सिस्टमान जर तेंच्यांनी केल्यो जाल्यार ते इट इज इवन वर्स, कित्याक ते भितरल्यान जेन्ना ड्रिलींग करता आनी कितले पायपां फोडटा, मागीर PWDचे इंजिनियर्स ते फायंड आवट जर करता जाल्यार ताका 2-3 दीस फक्त लिकेज खंय ते फायंड आवट करूंक टायम लागता. इनफॅक्ट AE फ्रॉम आमचो पोरवरी ताणें आयज सकाळीं सुद्दां कॉल केल्लो की वेऱ्या लायनीच्यो सगळ्यो पायपलायन्स डॅमेज जाल्या म्हणून. स्पेशली वेन दे डू दीस HD pipelines, some strictures should be put on these contractors, Speaker sir, and they should be held responsible for damaging the PWD pipelines. I request Honorable Minister to please see to this. Coming to roads, Speaker sir, again due to no proper cooperation between electricity engineers, PWD engineers and contractors, the roads where underground power cables are laid are in dangerous condition. Speaker sir, आतां मनसुनान तेंच्यांनी ट्रेंच मारले आनी ते ट्रेंच सिंक जातात, भितर वता आनी भितर उदक जेन्ना भरता तेन्ना डेप्थ ऑफ द पॉटहोल कळना. कोणूय मोटरसायकल घेवन जेन्ना वता तेन्ना इट इज अ डेंजरस सिच्युएशन. There are many accidents due to this, especially during monsoon time. At least 5 people known to me they are seriously injured. Recently, I requested for a joint meeting with all the departments, आणि हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्या की तेंच्या भितर तेंच्यांनी कोऑर्डिनेशन करचें म्हणून, आनी हो जो इशू आसा हो बेगींतल्या बेगीन सॉर्ट आउट करता म्हणून. I am very thankful to Honorable PWD Minister, as he sanctioned restoration of this work within short time, and I also request him to look into the other matter also. Speaker sir, there is a heavy vehicular traffic on Chogam Road, as it leads to major tourist destinations. If alternative road can be constructed from Saligaon to Sangolda, which is very much possible without major expenditure, the burden of the Chogam Road will be reduced. Whenever Honorable Minister is free after the assembly, we can do a joint site inspection, Speaker sir, because the expenditure will be very less and the major burden will be taken care of. Coming on 6-lane elevated corridor from Porvorim Majestic Hotel to Girim Highway. First of all, I would like to congratulate Honorable Minister for getting this sanction from the central government.
I really thank him from the bottom of the heart. हो म्हाका दिसता एक मेजर प्रोजेक्ट आमचो 6 लेन एलिवेटेड कॉरिडोर जो स्पीकर सर तुमकां म्हाका दिसता लागता फुडें म्हापशा वता तेन्ना. Once this project is completed, major traffic issues from Panjim to Mapsa highway will be sorted out. हो जर कंप्लीट जालो जाल्यार बॉटलनेक जे आसा कुकेरा उगडले ते वतले आनी मेजर ट्रॅफिक आमचे सगळे इश्यूज सॉर्ट आउट जातले. बट स्पीकर सर, वन्स द वर्क ऑफ कन्स्ट्रक्शन of this elevated corridor starts, major burden will come on the internal roads, especially Salegaon, Sangolda, Pilen, and Race adjacent road असल्या कारणान मेजर त्यांना मेन जे काम जातले तेन्ना सगळे रोडांचेर स्पीकर सर बर्डन वाडटलें. आनी ह्यो 4 पंचायती म्हटल्यार ऑलमोस्ट 3/4 ऑफ द कन्स्टिट्युएन्सी जाल्यो. सो स्पीकर सर, हॉट मिक्सिंग ऑफ ऑल दीस इंटरनल रोड्स should be completed before the commencement of elevated corridor. I request Honorable Minister to give priority to all this parallel road so the traffic flow is eased during the construction of elevated corridor. My last demand, Speaker sir, MLA-led fund scheme. MLA-led scheme works are pending for long time, Honorable Minister. If these works can be executed before Ganesh Chaturthi, it will be a big help. Because, Speaker sir, most of the MLAs, I think they have taken pavers and the internal pathways, walking pathways, and all this kind of works. So, and some renovation works also. So, Speaker sir, if the work orders are issued before the Ganesh Chaturthi, म्हाका दिसता लोकांकूय एक गिफ्ट कशें जातलें. Thank you very much. Honorable Member Wendy Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demand and support my cut motions. Speaker sir, firstly I would like to congratulate the Honorable Minister because the app which he has come out with for potholes is one of the most successful things what I have seen of this government, and we have made the maximum use of this app. So I think really appreciable. I would also want to say that further he should add on more things to the app so that interference of the MLA into this kind of road issues is no longer there. Speaker sir, all the roads need repairs. I have already addressed my concern. Potholes alle ha. If we can do soft touch to all the roads in Benaulim, wherever there are major potholes, so that the next 3 months we do not go into the hardships. Toleban je aha and Khareban, think Speaker sir, we need new circles. Dakti circles are dinga because these are the major junctions. If 2 new circles can come up, Seraulim underpass jo construct kelo ha, both the Konkan Railway and the PWD, both were there this year. This was the first time massive flooding is taking place there. So nobody is able to come up with a suggestion what to do and how to do. On the side, both were having blame games saying that you have to do and I have to do. We have to sort it out because we have to sit on the table and find out how it has to be done and how the water has to go out. Because next year we cannot let this happen. स्पीकर सर, सद्दां मूंत क्रुजा आमी याद करता आनी सगळे कामाक लागून म्हाका जाय ऑनरेबल मिनिस्टराची याद केल्ली. मूंत क्रुजा टायमार 30-35 years बॅक आमगेली जी प्री स्ट्रेस्ड कॉन्क्रीट पायपलायन आहा 400 mm डाया उदकाची फ्रॉम सेरावलीम, दॅट इज रायट फ्रॉम मुंगूल सेरावलीम टू कावेलोसीम, ही मोंत दे क्रुजा टायमा गायली आनी कोणूय उदका पायपलायनी उगडास करता तेन्ना म्हणटा मोंतीन चेंज केलो पायपलायन. ही पायपलायन आनी चेंज करपाक गरज आहा. सो आय वूड वॉन्ट people then to say ki Kabralan change kelo hi pipeline Kabrala time ma gailo mut. So we would want to change it to ductile pipeline. Speaker sir, I have heard Michael Lobo appreciating the honorable minister that he works for so many hours. Definitely if you put more work of hours, more output will come out. बट इतली आम जेन्ना काम करताय बट कॉन्ट्रॅक्टराक आउटपूट मेळना. स्पीकर सर, नुरुद्दीन म्हणून एक कॉन्ट्रॅक्टर आसा. स्पीकर सर, आमी आतां कोलवा इंटरनल रोड, म्हाका सद्दां ऑनरेबल मिनिस्टर येयलो कोलवा आनी तेणे इंट्रस्ट घेवन बाराबोर मिटींग बी करून बिफोर मन्सून वी डीड दॅट रोड, इंटरनल रोड 9 to 10 kilometers. बट हे नुरुद्दीन म्हणटा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक क्वॉलिटी इतली बाड आहा दॅट द रोड्स आर गेटिंग स्पॉयल्ड सो फास्ट. सो इट हॅज टू बी चॅक्ड, इन्वेस्टिगेट कराय कितें केलें तें तेणें. Minister came at least 2 or 3 times to make sure that that road is being done before monsoon. But this guy's quality is so bad that I think we need to investigate. Why is this guy? आणि सगळ्या बोवाड जालो आहा थिंगा की नुरुद्दीन कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून तो चीफ मिनिस्टराक कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून. सो आय थिंक दीस ऑल्सो वी नीड्स टू बी पुट ऑन दीस. कित्याक अशें करून जालें म्हणटकीर मागीर प्रॉब्लम जाताय ती आनी आमकां त्रास जाताय. स्पीकर सर, एगे कॉन्ट्रॅक्टर तेगे कॉन्ट्रॅक्टर, मिनिस्टर वर्किंग लेट आवर्स म्हणटाय, सो मेनी आवर्स ही इज पुटींग. जालें हें कितें जालें?
नुरुद्दीन मुडाय तेका कितें जालां वाय इज ही प्रोमोटींग एवरीवेअर आपण चीफ मिनिस्टर आहे कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून आय थिंक दिस हॅज टू बी टेकन नोट डावन आनी तेगे सगळे जॉबाचेर म्हाका सदां इन्व्हेस्टिगेशन करपा जाय आनी हांवें सीएमाक देखून विचारलें तुगे कॉन्ट्रॅक्टर का म्हणून ते म्हणला ना आपल्या कॉन्ट्रॅक्टर न्हू म्हणून तो तेगे कॉन्ट्रॅक्टर न्हू आनी हो जर तर तेगे नांव घेता जाल्यार सगळे तेगे फायल इन्व्हेस्टिगेट कराय तेगे बिल चॅक कराय स्पीकर सर आमगे जो ए ही इज ऑल्सो होल्डिंग जेई गे एडिशनल चार्ज सिनियर तो लेझली आमगेलो एवरीबडी नोज हिम दोन्ही चार्ज पडले पणजे धांवता हिंग धांवता बाबड्या त्रास जाता एक ज्युनियर इंजिनियर सेपरेट दिवचो बाणाल्या स्पीकर सर सिवेज लायन आमगे भरपूर कॉपरेशन चलता विथ द डिपार्टमेंट बट सिवेज लायन जी आज पेडार सावन ती होडून हाडल्या थिंग तो रोड सारको डॅमेज जाला आनी तो सोजा मुटाय तेणें तो रोड एबंडन केल्लो आनी गेल्लो म्हाका सदां हेंको विचारपा जाय हे एबंडन कोण वयताय कोतो कोण मागीर ओ टेंडर पतोन घाल हें कोर आय थिंक समथींग हॅज टू बी डन बिकॉज दॅट इज बिकम अ मेजर डेट ट्रॅप नाव स्पीकर सर दॅट रोड ओवर देर वीच वॉज लेफ्ट बरें पोतून घया सीएमा नांव पोतून गेले ओके ओर्लीम ब्रिज आनी कावेलोसीम ब्रिज स्पीकर सर दांबोर घालपाचो सो हें ऑलरेडी सांगलो लेट अस प्लीज टेक इंट्रस्ट आनी स्पीकर सर मागता स्पीकर सर सो हे ब्रिजी पेंट मारल्या कितू वर्स जालीं सच अ डायनेमीक MLA क्रिसमसा पयलीं दिवाळे पयलीं मातशें पेंट मारया तिनी ब्रिजींक बारके खबरो स्पीकर सर मागीर स्पीकर सर भिंडीको म्हणटाय थिंगा जंक्शना तें कलवट आहा तें कलवट मातशें वाडोवपा जाय इट इज अरावंड 6 meters वीथ वी नीड एटलीस्ट 10 meters वीथ कलवट देर फॉर इजी पासिंग स्पीकर सर उदकाचे प्रॉब्लमां भरपूर आहाय स्टेप बाय स्टेप वी आर ट्रायंग टू रिजॉल्व I am also trying to replace older pipelines with a slightly bigger pipelines. Minister आगेले सगळो सपोर्ट आहा ऑफिस फायल वचोन फायनान्सा आडोता परत सांगता ह्यो सगळ्यो फायल्यो फायनान्सांतल्यो पास जावपा जाय स्पीकर सर मिनिस्टरान आतां कितकाय करपा जाय की फायनान्सांतसून कितकोन पास करपा हाडपा होय मातशें प्रोसिजर मिनिस्टरानू करपा जाय स्पीकर सर सो आय थिंक दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आय वील गो टू डिमांड नंबर 24 दॅट इज एनवायरमेंट स्पीकर सर आय कम from the coastal belt सगळ्यो मुगेल्यो बीच सायड इरोजन जायत आहा so I think we need to make sure that all these erosion we need to have some soft measures and permanent measure आमको finally जुपकोन जायना cost and all so soft measures पूण करून म्हाका सदां सेव करपा गरज आसा Speaker, the next is about plastic. I have already spoken. Plastic has to be banned. There is a major issue with plastic, and the major issue is multi-layer of plastic. So, total ban on multi-layers of plastic has to come into force, and then only I think, Speaker sir, we will able to solve the problem of contaminated plastic. So, no plastic to be allowed at all. And once this starts, Speaker sir, I think that is going to be the best way, Speaker sir. CZMP plan already has been discussed. 2019 CZMP plan आता येवपाची गरज आहा. We need to have it for discussion so that everybody can have an access and have express their views, Speaker sir. Goa Pollution Control Board, Speaker sir. Goa Pollution Control Board is not at all performing the way they have to perform because everywhere pollution is because of the lack of initiative of Goa Pollution Control Board, Speaker sir. I have done several complaints with regards to reversals, Speaker sir. Just because WRT minister is very, very prompt and in doing things, I think we are able to at least make some progress. But where pollution is concerned, Goa Pollution Control Board is not doing. ते पावसांत वचोन Speaker sir, ते सॅम्पल घेताय. पावसांत आनी कोण सॅम्पल घेता सिवेजीचो. You have to take sample where actually raw sewage is getting into the river. Yes, sewage point बोलते कोडें घेताय. हुंय जाल्यार सॅम्पल घेताय. So I think this entire thing is a false. आनी जेन्ना Goa Pollution Control Board next time river सालाचे सॅम्पल घेवपा येता Speaker sir, I think they should inform the local MLAs. I think you will also agree, Speaker sir, because you are also getting affected with all this pollution, Speaker sir. And we have to bring an end to this, Speaker sir. Speaker sir, with regards to the fishermen's hut, आमगे कोलवा आनी बाणाले fishermen hut आहाय. They are in CRZ area, एडे राहाय पयलींसून आहाय कोणागे 40 वर्सां 50 वर्सां आतां देरेफेन आमच्यान म्हणपा जायना ते हाट इल्लिगल त्यो हाट ते नुस्त्या बोट दवरपाच्यो तेंगे नेट दवरपाच्यो हाटो वी हॅव टू प्रिजर्व देम कितें जाल्यार कितें प्रोविजन करपा जाय सगळे कोणी आमकां पयशे एकठांय करपा जाल्यार जायना Speaker sir सगळे कोणी आम चोयताय Speaker sir हेंगे हट्स काड्या बट आय थिंक ह्यो लोकलांगे हट नीज गोंयकार ते हितू आनी भायल कोण आसनाय गोंयकारूच आय This is the only occupation and ह्यो हट आय त्यो गोंयकारांगेर हेर सगळ्याच वेळ जाल्यार कोण आसताय Speaker sir. So I think we need to make sure we have to protect their rights, Speaker sir, and we have to make sure that these fishermen's huts are not removed. Speaker sir, Khazan land ah Speaker sir. I think CZMP has to make sure that these Khazan lands are protected. हांव मागीर नांव गेल म्हणटाय वर्मा शर्मा ह्यो आतां बेडी म्हणटाय ते आज तांबोरी पावल Speaker sir. बंगलो बांदला इन Khazan lands.
मागीर म्हणटा म्हाका हांव नांव घेता अरे नांव घेवचें हेंगेली नांव आहाय न्हू स्पीकर सर आतां 17 टुवाचें चोयल जाल्यार स्पीकर सर रेड्डी फेड्डी सगळे आहाय स्पीकर सर तितू ही कोणाक आसा स्पीकर सर हें आतां आम जोरी तरी थ्रू CZMP थ्रू ऑल दीस थिंग्स वी डू नॉट प्रोटेक्ट दीस लँड स्पीकर सर हें जमीन सगळी वयतली स्पीकर सर आमकां आनी कांयच मेळपाना स्पीकर सर स्पीकर सर ह्या गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड हियर स्पेसिफिकली कमांड एरियाज जे आहाय माणाल्यांत कमांड एरियाज आहाय सुराले डॅमाची कमांड एरिया ती आमी प्रिजर्व केल्ली ना स्पीकर सर ती आतां तशी आहा एवरीबडी हॅज इलिगली फील्ड स्पीकर सर filled up the soil speaker sir in that. Speaker sir, finally on this point is failure of the government for illegal land filling speaker sir. Maksud illegal land filling सगळ्या जायता multiple departments are involved into this but there is clear point blank it comes down to one place land fill केल तो owner पतोन तुका restore करना. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आहा CZMP आहा सगळे इन्वॉल्व आहेत तिगांय सगळ्यांनी एकठांय जावन एक कन्क्लुजन येवपा जाय how are we going to restore that land. So I think all three departments must come together and finalize. Last is I would like to go to demand number 62 speaker sir. Speaker sir आज गव्हर्मेंटा गेल्यो ज्यो केसीस आहाय कोर्टान ज्यो केस आहाय आमगेल्यो त्यो फास्ट ट्रॅक जावपा जाय स्पीकर सर एवरी टायम वी आर सेईंग दीस आय थिंक मिनिस्टर हॅज ऑलरेडी गॉट द हँग ऑन डुईंग एप्स सो एप एक सक्सेसफूल आहा तेगेलो सो आय थिंक इफ यू कॅन डू सिमिलर समथींग लायक दीस डिजिटलायज and fast tracks केल जाल्यार I think he will able to manage to get rid of this accumulation of court cases because of failure of the government to make registration process user friendly. जे registration process as because of administrative है user friendly. Again we are coming to similar concept of app digitalization which I think we need to get it done speaker sir. Speaker sir, the last is that government monitoring transfer of hotels and properties by using Companies Act and evading stamp duty when selling the land and hotels. This has to be monitored speaker sir. हिंग एक बरो failure जालो speaker sir. There is no proper monitoring mechanism speaker sir. ताक लागून हे Companies Act आचेर जायते loop holes घेवन I think it has been misused speaker sir. We have to make sure that all these leakages can be plugged in speaker sir. Failure of the government to stop registration of fake sale deeds because sir we have to find a way कित्याक जाय त्यो fake sale deeds चलताय speaker sir आनी मागीर एक पाट जालो म्हणटरी मागीर पतोन कोर्टान वच आनी हे so this has been seen a lot of people have registered this and I think we have to make sure that the government comes strongly against this fake sale deeds speaker sir government has failed this is my last point speaker sir हांवें एक दिरयो बिल गायल्लें speaker sir ते दिरयो बिलाचे म्हाका लीगल ओपिनियन ऑन द बिल प्रेजेंटेड टू लिगलायज दिरयो इन द स्टेट ऑफ गोवा म्हाका अजून ते लीगल ओपिनियन येयलें ना स्पीकर सर वी वूड लेट डिस्कस ऑन द लीगल ओपिनियन ऑफ दिरयो वाय माय बिल इज रॉंग एंड इफ इट इज रॉंग इन लॉ एंड बॅड टेस्ट ऑफ लॉ बिकॉज इट वॉज प्रेजेंटेड विथ अनदर स्टेट्स ऑल्सो लॉ हें घेवन हाव इट इज करेक्ट और नो सो म्हाका सदां दीस हॅज टू बी प्रेजेंटेड एंड आय शूड गेट अ आन्सर ऑन दीस स्पीकर सर. Saying this, I would like to conclude. Thank you. Thank you. Mr. Krishna Salkar. Speaker, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यात पयलीं स्पीकर सर PWD मंत्र्याचें मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक फॉर द फर्स्ट टायम आमी जिखून येतकूच आमचे वास्को रस्त्यांची परिस्थिती खूब वायट आशिल्ली आनी इमिडिएटली आमी घाले तांचे कडेन आनी आवट ऑफ द वे वचून थोड्या जाग्यांचेर आवट ऑफ द वे वचून आमकां रस्ते बरे करपाक स्पेशली ऑन द बस स्टँड वीच वॉज मिनिस्टराच्या एरियेन येनाशिल्लो पूण मिनिस्टरान आमकां बिकॉज इट वॉज अर्जंटली निडेड बिकॉज दॅट एरिया वॉज व्हेरी बॅड आमकां केलें ताच्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. आज पयर पासून इन द हावज ओनली आय हॅड रेज्ड वन इश्यू रिगार्डींग द गोवा शिपयार्डा कडेन हें आसलें आय एम व्हेरी थँकफूल दुसऱ्या दिसा वचून तें तांणी पॅचअप केलें पूण म्हाका स्पीकर सर सांगन दिसता वाय दीस इज हॅपनींग अगेन एंड अगेन हाजेर मातशी इन्क्वायरी करपाक जाय परत सेम आमी पयशे मोडत आसता ताजेर ते परते देंवता कित्या खातीर ती एकूचदा सपोज ताजो कॉज काडत जाल्यार म्हाका दिसता मॅनी प्रॉब्लेम्स वील गेट सॉल्व. सो म्हाका दिसता आमी म्हणटा दोतोरान दुयेंस पयलीं सारकें पयलें कितें दुयेंस आसा तें जाल्यार ताजेर वखद दिवप व्हेरी इजी. स्पीकर सर म्हाका दुसरें मुद्दम सांगन दिसता नॉट एज अ कंप्लेन बट एज अ सजेशन आमचे रस्ते जे आमी करतात आतां वास्को आमचो एक बरो रस्तो जाला व्हेरी नायस फॅसिलिटी पूण आमी पळयतात की हे रस्ते एका वर्सान डिटिरियोरेटेड जाता. आतां चिखले सायडीन देंवता आसतना रस्तो ताजो फुडलो वयलो टायर गेला ना वाय दीस इज हॅपनींग मंत्री बरो काम करता ताजे फूल टीम जी आसा ती बरी काम करता आनी वाय दीस इज अगेन एंड अगेन गोईंग.
डांबराची क्वॉलिटी सारकी ना काय कितें ऑर द मिक्सचर इज नॉट प्रॉपर वॉट इज नॉट प्रॉपर शूड बी कित्याक इतले जेन्ना कोट्यांनी रुपया सरकार बरे रस्ते करचे म्हणून मोडटा वी एक्सपेक्ट दॅट एटलीस्ट 5 वर्सां ते तरी उरपाक जाय फॉरगेट 10 years एटलीस्ट 5 वर्सां बरें उरपाक जाय परता परता आमकां एस्टिमेट करपा जायना सो हाजेर म्हाका दिसता मिनिस्टरान मातशें लक्ष दवरचें आनी सी वाय दीस इज हॅपनिंग लेयर वता ते म्हाका दिसता हांगा वी हॅव टू मेक द कॉन्ट्रॅक्टर्स अकावंटेबल आज कॉन्ट्रॅक्टराची अकावंटेबिलिटी ना आज तो कॉन्ट्रॅक्टर काम करून गेलो की ही इज फ्री तो आपले बील घेतले आपले पयशे घेतलो ही इज फ्री तो एक म्हयन्यान रस्तो गेलो सो आय थिंक सो सम रूल्स शूड बी फ्रेम्ड मेकिंग द कॉन्ट्रॅक्टर्स अकावंटेबल नाजाल्यार आमी पडते मिनिस्टरा कडेन वता मिनिस्टर परतो एस्टिमेट करता ताजेर पयशे परते घालता पूण आमी कोट्यांनी रुपया दिवन जेन्ना रस्तो करता तेन्ना आय थिंक सो कॉन्ट्रॅक्टरान हॅज टू एन्श्युअर दॅट फूल 5 वर्सां तरी मिनिमम तो रस्तो येवपाक जाय दीस शूड बी अ रूल अशें म्हाका दिसता आनी इफ इट एंड सपोज तशें जायना सपोज खंय मोडलो रस्तो पिड्ड्यार जालो देन दॅट कॉन्ट्रॅक्टर शूड डू इट फ्री ऑफ कॉस्ट एडिशनल बर्डन सरकाराच्या तिजोरेचेर आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता स्पिकर सर दुसरी गजाल जेन्ना आमी एस्टिमेट्स करता तेन्ना नॉर्मली रस्त्याचो एस्टिमेट्स करता देर आर शोल्डर्स बिहायंड जे तशेंच उरता सो म्हाका मंत्र्या कडेन एक रिक्वेस्ट की तुमी एस्टिमेट करता आसतना शोल्डर घेवनूय करचो सो दॅट अगेन वी डोंट हॅव टू गो फॉर एस्टिमेशन कित्याक एस्टिमेट्स रोखडे पास जायना आमकां खूब टायम लागता सो एकूच टायमार सपोज ते शोल्डर्सांचे एस्टिमेट केले जाल्यार खूब बरें जातलें डायरेक्ट ओके स्पिकर सर नॅशनल हायवेची म्हाका एक सांगन दिसता की आज आमच्या एरियेन गांधीनगर आनी शांतीनगर ह्यो 2 एरियाज आसा वेर सर्वीस रोड्स आर नॉट प्रोवायडेड आमी सपोज तुमकां विचारलें तुमी हायवेचेर घालता हायवे म्हणटा आमकां लागना तांचेर घाला सो दोनूय सायडीन वी आर नॉट बींग एबल टू फायंड अ सोल्युशन आनी मागीर लोक कितें करता ते 2 किलोमिटर रावंड मारपाचें सोडून खंयच्यान तरी मदल्यान वाट काडटा आनी कितें काडटा तातूंत जर एक्सिडेंट जाता मरता सो हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता ह्यो 2 एरियाज ज्यो आसा हांवें तुमकां म्हज्या प्रपोजलानूय घालां ह्यो 2 एरियाज आमकां सर्वीस रोड्स दिवचे म्हणून गांधीनगर आनी शांतीनगर ह्यो दोनूय तुमी मातशे करून आमकां दिवचे तशेंच आज आमी पळयता की नॅशनल हायवे जी आसा आतां आमचो एक बरो ब्रीज मिनिस्टरान आज इनॉग्रेट केलो तांच्या हातून म्हणजे फ्रॉम वर्णापुरी टू सडा एंड दॅट होल स्ट्रेचीज आतां हायवे बरी जाल्या म्हणजे गाडयो व्हेरी फास्ट वता बऱ्यो वता स्पिडीन वता तांचेर अजून पर्यंत स्पीड ब्रेकर्स अजून जाय तशें ना दॅट इज वन थिंग आनी सेकंडली लोक आतां देर इज नो पार्किंग स्पेस आज स्पेशली शांतीनगर आनी गांधीनगर एरियान देर इज नो पार्किंग स्पेस आनी लोक रस्त्या भितर लायता मागीर आमी तांकां तालांव दिवपाक धाडटा सो दॅट इज बिकमींग अ न्यूसन्स कशें म्हजें एक रिक्वेस्ट की नेवल कंपाऊंड आसा आनी तुमच्या हायवेक तेकून जागो आसा एक सो इफ दॅट कॅन बी यूज्ड एज अ पार्किंग दीस थिंग कितें लोकांक फॅसिलिटी न्ही पे पार्किंग कशें एक मायन 2-2 रुपया बी घाल बारीक 20 रुपया डेली ते डेली सर डेलीच्या लोकांक तुमी 20 रुपया कशें ताजे घरा आज कितें जालां स्पिकर सर इट इज अ व्हेरी थिकली पॉप्युलेटेड एरिया यू हॅव नो स्पेस लोकांच्यो 1-2 गाडयो वाडत आसा आनी देर इज नो स्पेस गव्हर्मेंटान कितें तरी मातशी सर्वीस दिवपाक जाय न्ही इफ यू चार्ज एवरीथींग मागीर कशें जातलें मंथली पास करा थोडे मिनिमम कितें घालून दिया तांकां पार्किंग वी आर रेडी वी कॅन कन्विन्स द पीपल पूण मिनिमम 20 रुपया न्ही 5 रुपया बी घाल 5 रुपया बी पळय 2 रुपया खंय स्पिकर सर म्हाका दिसता वी हॅव टू गिव सर्वीस टू द पीपल पार्किंग ना जाल्यार आमी अरेंजमेंट आतां घ्या तुमी चार्जीस थोडे घेवपा जाय नेक्स्ट स्पिकर सर आमी सिवरेजीचेर येता आसतना म्हाका सांगून दिसता की वी हॅव गिवन NOCs फॉर 2 पंपींग स्टेशन्स आयज ताजो स्टेटस कितें जाला खंय पावला बिकॉज दीस एरियाज आर देर ह्यो हांगा केन्ना सिवरेज पयलीं घाल्या म्हणजे कोणें तरी उलटें काम केलां पयलीं लायनी घाल्या आनी पंपींग स्टेशनूच जागोच सोदूना पयलीं खूब 20 वर्सां पयलीं कोणें केलां हांव आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू दॅट पूण पयलीं ताणें शिता फुडें मीठ खालां सो पयलीं हें केलां सो आतां आमी 2 NOCs दिल्या त्यो मातश्यो जाता तितल्यो बेगीन पुशअप करच्यो स्पिकर सर वॉटर सप्लायाचेर उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयल्या आमकां इल्लें वॉटर नाव इट इज एड्युकेट बट नॉट व्हेरी म्हणजे बरें उदक ना आमकां 22 जाय जाल्यार केन्ना 20 केन्ना 22 अशें येता आनी खूब कडेन शॉर्टेजीस आसा आमकां थोडे इल्ले वाडोवचे पूण मेन प्रॉब्लम इज तुमी जेन्ना सोडटा न्ही तेन्ना एक टायमार सोडचें
स्पिकर सर दोनांक उदक सोडलें जाल्यार ती बायल न्हिदतली केन्ना, सकाळी फुडें उठून भरतली केन्ना, परती न्हिदतली केन्ना, सकाळी फुडें उठून ताच्या भुरग्यांक रेडी करपाक जाय. खंय स्पिकर सर आमदार मिनिस्टर आमच्या वास्कोचो, आनी वास्कोची परिस्थिती ताका भरपूर खबर आसा. थंय टँक सोडा, ती न्हिदतात ती एरिया इतली आसा की तांकां आनी टँक बिंक मारपाची हें ना. म्हूण हांव लास्ट टायम पसून मिनिस्टराक सांगिल्लें, लास्ट टायम एक इश्यू आयिल्लो, तांचे नळाचे कनेक्शनाच काडून व्हेल्ली आनी तांकां सांगिल्लें तुमी सिवरेज कनेक्शनां घेया म्हणून. स्पिकर सर ती न्हिदतात ती, दॅट इज द ओन्ली एरिया वीच इज देर विथ देम. न्हिदपाच्या भायर आनी कांय ना. सो मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट करता की इफ सर्वे कॅन बी डन थ्रू युअर सिवरेज डिपार्टमेंट, खंय बाबा आमी पंपींग स्टेशन धाकटी धाकटी क्लस्टर्स करून घालूंक शकता, तें मिनिस्टरान मुद्दम करचें. आमचे वास्कोची पायपलायन म्हणजे वॉटर पायपलायन सिस्टम इज व्हेरी ओल्ड आनी म्हाका दिसता एक एस्टिमेट पास जाला, पूण न्यू वाड्याचो जो एस्टिमेट जी मेन एरिया आसा वेर इट इज व्हेरी कंजेस्टेड, न्यू वाडा शांतीनगर, दीज एरियाज हांगा न्यू पायपलायन्स घालपाक जाय, ताच्या खातीर एक एस्टिमेट पेंडींग आसा. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तो ताणें बेगींतले बेगीन आमकां क्लियर करून दिवचो. जालें की लास्ट टायम वॉट वी सॉ स्पिकर सर की ती निवेडाचे एरियान देर वॉज टोटल केओस, देर वॉज नो वॉटर फॉर 2 months, 1-2 months, म्हणजे नॉट कंटिन्युअसली बट इन बिकॉज दॅट होल पायपलायन इज करोडेड आनी ते भितर तांकां इट इज बियॉन्ड रिपेर. सो एक मिनिस्टर एक आमचो पेंडींग आसा एक एस्टिमेट, तो एस्टिमेट आमकां बेगींतले बेगीन तुमी आमकां करून दिवचो. स्पिकर सर लॉचेर उलयता आसतना वदोळ कालूसबाब फेरेरान सांगलें की वास्कोन आमकां कोर्टाक शेड घालपाची गरज आसा म्हणून. फॉरगेट द शेड सर, शेड तर घालूंकूच जाय, बट दॅट होल बिल्डींग निड्स रिनोवेशन. आज ती होल बिल्डींग आज ते उदक पावसाच्या दिसांनी भितर सगळें उदक येता, देन द कोर्ट हॅज टू एका सायडीन बसचें पडटा, खूब प्रॉब्लेम जाता. सो जाता इतले बेगीन आमकां तो वास्को कोर्टाक तुमी रिनोवेशन करचें. सेकेंडली म्हाका दिसता की आमकां आज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वास्को ना, देर आर 4 ट्रायल कोर्ट्स, बट दॅट 4 ट्रायल कोर्ट्स आमकां गरज ना खरी. खरें 2 ट्रायल कोर्ट आसले जाल्यार आमकां तुमी एक एडिशनल डिस्ट्रिक्ट हें दी जाल्यार मडगांव वचपाची आमची तितली हें कमी जातली. वास्को आमकां 4 ट्रायल कोर्ट आसा. सो स्पिकर सर आनी चड उलयना, फक्त एक रेजिस्ट्रेशन लॉचें उलयता. आज रेजिस्ट्रेशन आमी जेन्ना करपा वता रेजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, थंय पयलीं म्हणल्यार टॉयलेट फॅसिलिटी ना, ती टॉयलेट फॅसिलिटी आमकां करून दिवची. सेकेंडली हें करता आसतना डॉक्युमेंटेशन वेन यू गो टू रेजिस्टर, ते ओरिजिनल डॉक्युमेंट परते दिवपा आनी 20 दीस लायता. सो सपोज टुमॉरो ते जातकूच हय आमी रेजिस्ट्रेशन प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स बी रेजिस्टर करपा वता न्ही, ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स घेता, ते डॉक्युमेंट्स परत येवपाक 15 ते 20 दीस लायता. सो तो हय ते रेजिस्ट्रेशना वेळार No, no, I think it means when you submit your document for registration, to give, after registering, give back the original text. हय सो ते मातशें कितें आमकां सपोज फाल्यां लोन घेवपा जाय जाल्यार वी डोंट गेट. आनी जे रेजिस्ट्रेशन रुल्स आसा सर, लेट इट बी, इट इज सेम एवरीवेअर, पूण एक एकदां ऑफिसर एट इज डिस्क्रिशन आपल्याक जाय तशे रूल चेंज करता, मॅनिप्युलेट करता. सो ताजेर एक काळजी घेवची. मिनिस्टराक हो विशय खबर आसा, सो ताणें ताजेर एक हें घेवचें. आनी लास्ट स्पिकर सर, एनवायरमेंटाचेर उलयता आसतना आय डोंट वॉन्ट टू गेट मच. आज आमी गोवा ही परशुरामाची भुमी म्हणटा. गोवा इज ब्लेस्ड वीथ नेचर, पूण एज डेवलपमेंट इज हॅपनिंग देर आर म्हणजे झाडां कमी जाता, हें कमी जाता. आज आमचे कडेन G20ची प्रेजिडेन्सी आसा, एन्ड इन दी G20 प्रेजिडेन्सी ऑल्सो क्लायमेट चेंज हाजेर खूब डिस्कशन जाला. सो आय थिंक सो आज गव्हर्मेंटान एक क्लायमेट पॉलिसी काडची आनी ती इम्प्लिमेंट करची. इन द मीन टायम जालें, थांबनाका, जालें 2 मिनटां. Personally believe the only member who sits most of the time in the house is you, so I think you're eligible for little more time. स्पिकर सर, सो म्हाका दिसता मास ट्री प्लांटेशन ड्रायव इज निडेड. आज खुबशी आमचे डेवलपमेंट करता आसतना खुबशीं झाडां मोडटा, सो दॅट डेवलपर्स कॅन बी टोल्ड टू प्लांट मोर ट्रीज. NGOs कॅन बी इनवॉल्व, सम लोकल क्लब्स लायक लायन्स क्लब, रोटरी क्लब्स, दे कॅन बी गिवन दीस रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी एक बरें अगेन वी गो बॅक टू आवर रूट्स म्हणटा तशें, हाव गोवा वॉज अर्लियर, वी कॅन हॅव इट लायक दॅट. थँक्यू स्पिकर सर. Thank you. Mr. Anton Vaz. स्पिकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. डिमांड नंबर 21, पब्लीक वर्क्स. स्पिकर सर,
काबराल सराक हांव कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे आमचे मेन जे रोड आशिल्ले ते आमचे फूल हॉट मिक्स केल्ले आसात तशेंच कितलीं वर्सां जे आमचे वेलंगनी चॅपल जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जंय कालवट बॉक्स जावपाक जाय आसलें पूण तेवूय आमकां ताणें करून दिलां ताकाय लागून हांव खरें कालजांतान देव बरें म्हणटा तेन्ना जेन्ना आमचे मिडिया सदांच येवन हांगा ओवरफ्लो उदक जातालें म्हणून ते आमकां दाखयताले थँक्यू सर तशेंच आमचे स्पिकर सर कोर्ताली जे सूत्रान जे लँडस्लायड जाता थंयसर भरपूर माती देंवता आनी थंयसर एक टँक आसा खंयच्याय टायमार कितें जावपाक शकता हांव मागतां आमच्या काबराल सरा लागीं जाता तितले बेगीन जे रिटर्नींग वॉल थिंगा येवपाक जाय स्पिकर सर जेन्ना रो वॉटर कालूच हांव WRD सरा कडेन तेन्ना डिमांडाक हांवें पॉयंट घातलेलो WRD जें वॉटर जें वेर्ना तशेंच ज्वारीनगर आनी तशें PWD 30 mld उदक येता रो वॉटर आनी जें वेर्ना 10 mld PWD 10 mld आनी ज्वारी 10 mld वयता जेन्ना वेर्ना PWD रो वॉटर 10 mld येता तें तितलें जेन्ना हांव सायडीर गेल्लो तेन्ना पंपार सायडीन गेलो तेन्ना पळोवपाक गेल्यार 3 ते 4 mld उदक तें दिश्टी पडटा जे रेजिस्टर्ड बूक आसा थंयसर आमकां दिश्टी पडटा जेन्ना 10 mld कित्याक येना हाचेरूय म्हाका दिसता आमच्या सरान तेणें एक्शन घेवपाक जाय कित्याक आमकां मुरगांव तालुका तशेंच सांत आंद्रे ह्योय कॉन्स्टिट्युन्सी आमकां उदक वयता आमकां शॉर्टफॉल जावपाक जायना स्पिकर सर तशेंच म्हजो एक डिमांड आसा जे आमचे MBR जे कुयली आसा थंयसर आनी एक MBR जावचो कित्याक आमकां शॉर्टफॉल जावपाक जायना कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी आनी आतां तुमी पायपलायन सांतांद्रे वाडयला आनी म्हाका दिसता जे आमकां कोर्ताली शॉर्टफॉल जावपाक जायना हो म्हजो रिक्वेस्ट जावन आसा स्पिकर सर जी आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी लोक आमचे लागीं येता एज अ MLA म्हणून आमकां मेळपाक येता तेन्ना जी वॉटर बील जे हाय येयल्लें आसा हांव मागतां अशी तेणी हाय घालची न्हू सारकें पळोवन ताणें ही आमकां बिलां दिवची तोय म्हजो एक डिमांड आसा तशेंच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पिकर सर सेवरेज पायपलायन जावची कित्याक आमचे कोर्ताली सेवरेज पायपलायन ना आनी आमी MBS कॉलेजी कडेन पयलें जाल्यार ती हार्ड रॉक आसा थंयसर आमकां सेवरेज पायपलायन येवपाची गरज आसा हांव समजता आमचो सर हें करून दितलो म्हणून तशेंच आमचे इंटरनल रोड आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन तेवूय सरा लागीं मागता तुमी ते रिपेर करून आमकां हॉट मिक्स करून दिवचें म्हणून तशेंच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी प्रपोजल घातलेले आसा स्पीड ब्रेकर आनी मेन म्हणटा ते आमचे कोर्ताली जंक्शन जे आमचे इस्कॉलाची भुरगीं वयता थंयसर आमकां स्पीड ब्रेकर मातशें अर्जंट घालून दिवचें हेंवूय मागता स्पिकर सर तशेंच जे न्यू ब्रीज जाला थंयसर जी पायपलायन जी आसा ती जें उदक आसा तें जॉयंट पायपाचें जॉयंट सुटलेलें आसा तें उदक सकयल पडटा तेंवूय मातशें तुमी डिपार्टमेंटाक सांगून मातशें करून घेवचें तशेंच स्पिकर सर हांव थँक्यू म्हणटा जेन्ना जो MLA फंड जो रिलीज केला तो खरेंच हांव एज अ कितलींच वर्सां 2 वर्सां पॉलिटिक्सांत हांव पंचायतान 20 वर्सां काम केलीं ZPन 2 टर्म काम केलीं आनी आतां एज अ MLA जाल्लो आसा आनी हांवें पळयलां जेन्ना ZP बारीक जी आमी लोकांची कामां जाता तेन्ना लोक आमकां एप्रिशिएट करता तशे भशेन होवूय फंड आमकां तुमकां दिलो म्हणून हांव खरेंच हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं कित्याक लोकांक जी बारीक बारीक जी कामां आसा ती करूंक मेळटली थँक्यू स्पिकर सर Mr. Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, PWD. Speaker sir, 1 नोव्हेंबर एक CMान स्टेटमेंट केल्लो की 1 नोव्हेंबरा पासून एकूय गोंयान खड्डो दिसची ना म्हणून पण म्हाका खबर ना की CM विसरलो काय आमचो PWD मिनिस्टर आसा तो विसरलो की गोंयान खड्डे आसा काय ना हांव स्पिकर सर सांगपाक सोदता की गोंयभरान तुमी पळयता आसतले खड्डे चालूच आसा मात अशें जे स्टेटमेंट करता CM
बिंदासपणे स्टेटमेंट करता ही आयज कितें जाल्ली आसा आयज विरासत येयल्ली आसा काय कितें असो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा PWDचेर. स्पीकर सर, तुम्ही पळयता आसतले ऑल वेदर्स रोड, आतां ऑल वेदर्स रोड म्हणून मिनिस्टर एवरी टायम सांगता की गोंयान ऑल वेदर्स रोड आसा म्हणून. मात जेन्ना एक पावस पडटा तो रोड वेदर आनी खंयचो रोड कितें कांयच कळना. तो रोडाची जी लेवलिंग आसता, इम्प्रुवमेंट आसता, सगळें वयता. हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आसा? आयज कोण अकावंटेबिलिटी धरपाक जाय? आयज मिनिस्टरान अकावंटेबिलिटी धरपाक जाय, इंजिनियरान धरपाक जाय, काय कॉन्ट्रॅक्टरान धरपाक जाय? कित्याक एवरी टायम आमी मेन्शन करीत आसता, एवरी टायम आमी सांगीत आसता, भाशणां दीत आसता, डिस्कशन जायत आसता, बट सेम परत तेच येता. स्पीकर सर, हांव तुमकां सद्याक आमचे जे मतदारसंघाचे सद्याक जे पॉट होल्स आसा हे टेबल करता, कितले आसा तितले पयलू. स्पीकर सर, हांगा अशें सांगता की डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसता म्हणून, एक रस्त्याक डिफेक्ट लायबिलिटी, आनी एवरी टायम तोच घालता, तेच सांगता की डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडाच्या अंडर आसा आनी ते रिपेर जातले. बट जो क्वॉलिटी ऑफ रोड जो आसपाक जाय तो आसत ना, आनी तेकाच लागून हे पॉटहोल्स पडटा. कितलेशे कडेन पळयता आसतले आयज बाकीचे कलिग्सांनी सांगलेले आसा की आमी म्हणटा की रोड बांदता 5 वर्सां तरी येवपाक जाय. आतां हेणेन सांगलें की 5 वर्सां तरी येवपाक जाय. 5 वर्साचो एकदां घातलो हॉटमिक्स घातलो रोकडोच गेलो. सो अशी जी क्वॉलिटी ऑफ रोड्स आसा आयज तेजी मेंटेनन्स सारकें सिस्टमॅटिकली जायना. स्पीकर सर, आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान लास्ट टायम हांवें मेन्शन केल्लें सांगलेलें की जेन्ना आमी मोटरसायकल घेवन वयता, बायक घेवन वयता, गाडी घेवन वयता, तेन्ना आमकां जे कोण रायडर्स आसा तांकां खंय ना खंय भेंडाक हें जाता, केन्ना केन्ना कोण पडटा, कोणाक एक्सिडेंट जाता, आनी एक्सिडंट्स तुमी पळयता आसतले दिसान दीस वाडत आसा. आयज गोंयान सद्याक जे एक्सिडंटाची जी हें आसा ती ऑलमोस्ट वर्साक 3000 सुमार एक्सिडेंट जाता आनी डेथ अरावंड 200 to 250 जाता. सो इतले जे हें जाता तेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो, कोण जबाबदार आसा? आतां तुमकां सांगपाक सोदता स्पीकर सर, एका आयज कोण मेलो जावं कोणा एक्सिडंट जावन मरण पडलो जाल्यार तांकां कोण कॉम्पन्सेशन दिना, कांयच दिना. कित्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी हे डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय, मात डिपार्टमेंट केन्नाच घेयना, मिनिस्ट्री केन्नाच घेयना. सो एवरी टायम स्पीकर सर, आमचो जो टॅक्स पेयर मनी आसा तो ह्या रस्त्यांचेर वयता, मात तो टॅक्स पेयराचो मनी जो आमकां मेळपाक जाय, जो आमकां डायरेक्शन दिवपाक जाय, सारको डायरेक्शन दिवपाक जाय, तो डायरेक्शन स्पीकर सर आजून पासून ना. आनी हेजी जबाबदारी खरें म्हटल्यार डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय, ऑफिसरांनी घेवपाक जाय, इंजिनियरांनी घेवपाक जाय, आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंच्यांनी घेवपाक जाय. आतां तुमी स्पीकर सर पळोवंक गेल्यार जे पयर पासून मेन्शन केल्लें सांगलां आमी की जे IRC स्टँडर्डा प्रमाणे जे रोडार जे सायनेजीस आसपाक जाय, सायनबोर्ड्स आसपाक जाय, हे सायनबोर्ड्स आसना. आतां तुमकां सांगपाक सोदता, हे आमचे सानंद्रे मतदारसंघाचे सायनबोर्ड्स हांगा बोर्ड आसा नाल्यार पळया स्पीकर सर, हो कोण पळयतले? हे आमी क्लीन केल्या स्पीकर सर, आमी क्लीन केल्या, आमी नितळ केल्या, आनी थोडे कडेन बोर्ड्सूच ना. सो हे जो डिपार्टमेंट आसा हो डिपार्टमेंट कितें करता? डिपार्टमेंटाक आमी सांगचें पडटा एवरी टायम, आनी तेका लेटर बसून केले नाल्यार वर्स बसून काडटा, तरी पूण तेंचे बोर्ड आजून बसून येयना. म्हणल्यार जे IRC स्टँडर्ड मॅन्युअलान आसा, जो मॅन्युअलान सांगलेलें आसा की क्लियर कट हो डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशलांनी 6 म्हयन्यांनी थंय वचपाक जाय, इन्स्पेक्शन करपाक जाय, पळोवपाक जाय, आनी एक बोर्ड पासून बँड आसा, बँड पासून आतां हो स्टॉप बोर्ड आसा स्पीकर सर, हो आतां हायवेचेर स्टॉप बोर्ड आसा, हो बँड आसा, हो बोर्ड कोण पळयतलो? आमी तो सारको केला स्पीकर सर, आमी स्ट्रेट केला. सो एवरी टायम MLA वचोन जाय, MLAचे जे स्टाफ आसा ते वचोन करतले. स्पीकर सर, हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय, जबाबदारी घेवपाक जाय. कित्याक एवरी टायम अशें जाता की जबाबदारी कोण घेयना. स्पीकर सर, आमी पळयता आसतले एक जो बोर्ड आसा तेजी कॉस्ट आसा ती मिनिमम 15,000 ते 20,000 आसा, आनी तेजेर त्या बोर्डाचेर फाटल्यान सगळें आसपाक जाय, कोण मॅन्युफॅक्चर आसा, मेंटेनन्स कोणा कडेन आसा, हें सगळें आसपाक जाय, तेंय सारकें आसना तेंचेर, आनी कोण येवन सारकें रिपेरूय करना, मेंटेनन्सूय करना. स्पीकर सर, तुमी पळयता आसतले गोंयभरान हें जें वाडत चल्लेलें आसा रस्त्याक लागून जावं आमच्या सायनेजीसाक लागून, स्पीड ब्रेकराक लागून एक्सिडेंट जाता, आनी कितलेच जाण आतां पयर CM उलयता आसतना खूब कितें सांगतालो, बाकीचे सगळे हें सांगतालो एक्सिडेंट्स कित्याक लागून जाता ते. बट हेजी जी जबाबदारी आसा जावं हे जे लूप होल्स आसा हेच्या बाबतींत कांयच उलोवंक ना CM. सो हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी डिपार्टमेंटान जावं मिनिस्टरान घेवपाक जाय. स्पीकर सर, हेजेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय, कोण कोण हेका रिस्पॉन्सिबल आसा, कोणान आजून पर्यंत करूं ना, हे आजून पर्यंत कोणूच कांय सांगिना. स्पीकर सर, तशेंच आमी जेन्ना पळयता आमचे जे हायवेज आसा, आतां तुमी सगळे हायवेज पळयता, खुबशे बाकीचे कलिग्सांनी सांगलेले आसा, रुलींग पक्षाच्या कलिग्सान सांगलेलें आसा की हायवे स्टार्टींग फ्रॉम पत्रावळी देवी टू काणकोण, कोण पयलू उलयताले की रोखडेच पावता म्हणून, आतां रोखडेच पावता तेच थोडे जाण उलोवपाक लागलेले आसा की हायवेचेर पळया लेवलिंग ना सारकी, आमकां सारकें दचकता, वयर सकयल जाता, स्टँडर्ड ना रोडाक, तेच सांगता.
हांव आतां सांगता म्हटल्यार दुसरे भशेन हांव सांगलें नाल्यार ऑपोजिशन सांगता म्हणटले. सो हे जे स्टँडर्ड आसा तो आजून पर्यंत मेंटेन जाल्लो ना. कित्याक जाल्लो ना? खूब कडेन लेवलिंगूच सारकी ना. आतां तुमी आमचेच स्ट्रेचार पळया, फ्रॉम बांबोलीम टू आगासायम तो स्ट्रेचार कितलेशे कडेन लेवलिंग सारकी ना, वयर सकयल जाता. स्पीकर सर हेजी डिपार्टमेंटान कितें करतले फुडें? कित्याक एवरी टायम कोणान केला, कितें केला, कॉन्क्रिटायज घालून गेले, कॉन्ट्रॅक्टर आसता गेले, ते केन्ना करतले कितें कांय ना. स्पीकर सर कला अकादमी खूब बोवाळ जालो, आवाज जालो, सगळें जालें. मात आजून पर्यंत जो कला अकादमीचो जो स्लॅब देंवला सकयल त्याचो व्हायट पेपर तो हांगा टेबल करपाक जाय आसलो, आजून पर्यंत तो व्हायट पेपर ना. सो हे केन्ना येतलो? हो व्हायट पेपर केन्ना येतलो? हो सरकारान सांगपाक जाय आमकां केन्ना व्हायट पेपर दितले आमी टेबल करतले ते. स्पीकर सर आतां आमी खुबशे गव्हर्मेंट बिल्डिंगेनी वयता. फॉर एग्जाम्पल जुंता हाऊस सारकी बिल्डींग आसा, बाकीच्यो खुबश्यो बिल्डिंग्यो आसा. ह्यो बिल्डिंग्यो ज्यो आसा आयज तेंचे मेंटेनन्स टायम टू टायम जायना आनी त्या मेंटेनन्स नासल्यार टॉयलेटी बीन पळोवपाचें ना थंय. स्पीकर सर थंय घाण जाल्ली आसा. तूं जुंता हाऊसान वचून पळोवंक जाय, थंय PWDची ऑफिसूच आसा, डिपार्टमेंट PWDची इल्ली ना, थंय रावपाचें आसा परिस्थितीच ना. स्पीकर सर आनी त्यो आजून पर्यंत कांयच मेंटेनन्स करूं ना. तशेंच आमचे GMCचे क्वॉर्टर्स आसा ताका डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली आसा. ऑलमोस्ट 7 तांकां डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली आसा. तेंची स्टेबिलिटी ना म्हणून थंय आजून पर्यंत थोडे जाण रावता. स्पीकर सर मग आजून पर्यंत तेंची कित्याक लागून करिना? फुडलो जो प्रोसेस आसा तो कित्याक करिना? हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन ह्यो ज्यो बिल्डिंग्यो सारक्यो ना त्यो बिल्डिंगांचेर मेंटेनन्स जाता तितले बेगीन करपाक जाय. स्पीकर सर उदक जे दुसरे एक डिविजन आसा तें उदकाचें डिविजन आसा. आतां उदकाच्या बाबतींत खुबशीं भाशणां, खुबशीं रणगाणे, खूब कितें कितें जालें. आनी जो सीएमान पयर आमकां बूक दिलो 4 वर्सां कंप्लीट केल्या म्हणून आमी ते 4 वर्सां कंप्लीट केल्या त्या बुकाचेर सांगलें बरयल्लें आसा की 24/7 वॉटर सप्लाय दिता म्हणून. आनी त्या दिसा सीएम हांगा आसलो तेन्ना तो सांगता 2 वरां तरी दितले म्हणून, 2 वरां दितले म्हणून. सो अशी जी स्टेटमेंट आसा म्हटल्यार ही फोटिंगपणाची जी स्टेटमेंट आसा ती आयज सीएमूच करता, ह्या सभागृहान करता. स्पीकर सर My request to the honorable member, CM is not here, so let us avoid him. ओके, बट ही स्टेटमेंट केल्ली आसा, हेच्या पयलू स्टेटमेंट केल्ली आसा. स्पीकर सर ही हांव हावजान हाडून दाखयत सांगता, कित्याक ते बुकाचेर बरयल्लें आसा 24 वरां 24/7 उदक येतलें म्हणून. मात तें येयना. हें मिनिस्टराकूय खबर आसा, सीएमाकूय खबर आसा, मात बेश्टी आश्वासनां दिवपाची ना. आनी तितून सांगता की सस्टेनेबल गोल्स जे आसा तितून सांगता हर घर जल. खूब हर घर जल म्हाका खूब हें दिसता स्पीकर सर, कित्याक हें फेक जाल्लें आसा. हर घर जल न्हू, हर घर बॅरल्स जाल्लीं आसा. आमी जेन्ना वयता केप्यां गेले, आमी काणकोण गेले, आमी पेडण्या गेले, आमी शिवोले गेले, आमी जावं आमी धारबांदोडा गेले, हांगा सगळ्याक पळयता की बॅरलां भायर आसा. स्पीकर सर लज दिसता आनी थंय बॉक्सां घातल्या, बॉक्सांक फक्त बरयल्लें आसा की सेव वॉटर म्हणून, आनी कनेक्शनूय ना तांकां, पायपलायन ना आजून पर्यंत. म्हटल्यार स्पीकर सर इतलीं वर्सां आतां सरकार जर 60 वर्सां जालीं आजून पर्यंत तांकां कनेक्शनां सारकीं ना, सारकें उदक येयना. अक्षरशः तांकां हांगा ते बॅरलां कडेन वयचें पडटा. कोण बाबडी बायलां जावं भुरगीं आसा तीं तुमकां सांगता स्पीकर सर, ती कामाक वचना उदकाक लागून. जी चोडू भुरगीं आसा ते कामाक वयरसून तांकां माथ्यार कोळसो धरून आजून पासून ही परिस्थिती आयज आसा. आयज 2023 आसा, ह्या वर्सा पासून ही परिस्थिती आसा गोंयांत, आनी ही सॅड रियलिटी आसा. स्पीकर सर आमी उदकाची जी क्वॉलिटी आसा, क्वॉलिटी ऑफ वॉटर आमी जें म्हणटा, क्वॉलिटी ऑफ वॉटर पासून सारकें ना. खूब कडेन बुरशें उदक येता, जें घाण उदक म्हणटा आमी, तो ब्रावन जाता, ब्रावनीश आसता. सो ब्रावनीश कलराचें उदक खूब कडेन येता. आनी जो ती मेंटेन करपाक जाय क्वॉलिटी, ही PWD डिपार्टमेंटान ती मेंटेन करपाक जाय, दवरपाक जाय सिस्टमॅटिकली. कित्याक आमकां जेन्ना मेळटा कोण युजेज करता तेन्ना तसलें घाण उदक येवपाक जायना. सो हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय. स्पीकर सर आतां अशें जाल्लें आसा की खूब कडेन उदक ना आनी परिस्थिती सगळ्यांक खबर आसा. सगळे कलिग्स, कितलेशे कलिग्सांनी सांगलेलें आसा, मायकल लोबन म्हणून सांगलेलें आसा, खुबशे कन्स्ट्रक्शन येयल्या आनी तांकां उदक येयना, सारकें उदक पावना. सो हें जें येता हें PWD डिपार्टमेंटान डायरेक्शन दिवपाक जाय, आमच्या TCP डिपार्टमेंटाक जावं लोकल बॉडीजांक डायरेक्शन दिवपाक जाय की हें जें उदक आमचे कडेन ना सद्याक आनी आमी तुमकां दिवपाक शकना. सो PWD डिपार्टमेंटान जी मेगा प्रोजेक्ट येता जावं मल्टी ड्युलिंग प्रोजेक्ट येता, हेंचेर खंय ना खंय बडी मारपाक जाय. आयज काडली तशी परमिशन दिता, टेक्निकल क्लियरन्स दिता, आनी जाय तशें उदक ना थंय. उदक बोरवेली मारता, कितें करता, मागीर उदकूच आसना. आनी आमचें जें उदक आसा, एक्जिस्टींग घरांतलें उदक आसा तें काडून तांकां दिता. हें जावपाक जायना स्पीकर सर. हेका लागून PWD डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय आनी PWD डायरेक्शन दिवपाक जाय. आजूच पर्यंत जाल्लें ना. हांवें आमच्या मतदारसंघाचे पासून तांकां सांगलेलें आसा की हें डायरेक्शन दिवचें म्हणून. इंजिनियरांक सांगलेलें आसा, आमच्या एका सगळे एईंग सांगलें, सगळ्यांक सांगलेलें आसा की हें डायरेक्शन दिया म्हणून. जेन्ना पर्यंत सारकें उदक सप्लाय जायना तेन्ना पर्यंत तुमी हांकां परमिशन दिवपाची ना, नाल्यार सगळें उदक थंय वयता. स्पीकर सर, स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदता, जे
लेबर सप्लाय सोसायटीचे स्टाफ घेतलेले PWD डिपार्टमेंटान 459 एम्प्लॉईज घेतलेले. स्पीकर सर तांकां 2023 जॉईन जाल्ले ते, मात तांकां अजून पर्यंत जो 7th पे लागपाचो आसा तो अजून पर्यंत लागलो ना. स्पीकर सर तेंचे जे 7th पे आसा ते बेगांचे बेगीन दिवचे ही म्हाजी मागणी आसा. स्पीकर सर बोमा हायवे आतां उदो डिस्कशन जालें बोमा हायवे येता म्हणून. हांव तुमकां स्पीकर सर सांगपाक सोदता जे हायवे येता आनी देवळाच्या सायडीक देव वचना म्हणून आतां मिनिस्टरान सांगलें, बट देवळाचे सायडीक जेन्ना हायवे बांदता जावं ताका ओवरब्रीज बांदतलो तो जेन्ना कंस्ट्रक्ट करता, हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता स्पीकर सर, कित्याक मागीर मिनिस्टर म्हणटलो की तशें कांय जायना. हो एग्जाम्पल आसा आमच्या सानंद्रेन आक्षी गांवाचो आनी हांगा 2 घरां आसा, ते 2 घरां सायडीक आसा आनी ती वयलो जुवारी ब्रीज आसा, न्यू जुवारी ब्रीज, ते दोनूय घरांचे क्रॅक पडलेले आसा. हें हांव टेबल करता स्पीकर सर, क्रॅक पडलेले आसा. आनी फाल्यां समज तो बोमा हायवे वयरसून येयलो देवळाक, जे सातेरीचे देवूळ आसा थंय महादेवाचें आसा, सो तांकां क्रॅक पडचे कोण हें घेतलो, जबाबदारी कोण घेतलो स्पीकर सर? सो हें डिपार्टमेंटान सांगपाक जाय स्पीकर सर, कित्याक तेंकोन वयता, सारकें तेंकोन वयता म्हणटा. स्पीकर सर जे आमची सिवरेज पायपलायन आसा, आतां तुमी पळयता आसतले खूब आमी उलयता, बट पणजे पाट्यार जी सिवरेज पायपलायन आयज थंय स्मेल जाता, आख्खे भायर सरता स्पीकर सर, सगळे भायर सरता. उदक तुमी पळोवपाचें ना, तुमी केन्नाय गेले थंय नाल्यार तुमकां कळटलें कितें हालत जालें थंय, वास येता सारको. आनी प्रायम लोकेशन स्पीकर सर, हेजी जे आमचे मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी दखल घेवपाक जाय स्पीकर सर. Honorable member, you have already spoken for 13 minutes, sir. So you please finish. I have 25 minutes No, time. you don't have to. And nobody in this house has 25 minutes. Okay, 20 minutes time I have. You have 15 minutes. You have just 2-3 minutes remaining. Speaker, 25 minutes. Where is written, Speaker, sir? Point of order. He has agreed that sir. nobody has 25 minutes in the house. स्पीकर सर हांव आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान येता. जो आमचे जे डिमांड्स आसा, साम पायपलायन ज्यो आसल्यो त्यो अजून पर्यंत पेंडींग उरलेल्यो आसात. 315 पायपलायन जी आसा ताका हायड्रोलिक टेस्टिंग जावना म्हणून म्हाका एलिक्यू. Why don't you go to the MLA, the That minister? I'll speak to the That is not, minister. the issue is you're running out of time. Speaker, There are still 2 more demands. Speaker sir, give me 5 minutes. 5 minutes to 2 minutes. स्पीकर सर, MLA LED ज्यो स्कीम आसा, आतां कितें जाल्लें आसा, आमी ऑलरेडी प्रपोजल्स घातलेले आसा आनी ते प्रपोजल जे आसा ते अजून पर्यंत आमचे क्लियर जावंक ना. हांव नको कित्याक लागून ते 45 डेजाचो टायमा भितर ते सगळे जावपाक जाय, बट ते जावंक ना अजून पर्यंत आमच्या बाबतीन तरी. बाकीचे खूब जाणांचे ऑलमोस्ट 3 CR 3.5 CR अकॉर्डिंग टू द एलिक्यू रिप्लाय आमकां कळ्ळ्या, तितून आमकां येयल्ले आसा. म्हणजे म्हाजो अजून पर्यंत एकूच कितें हें जाल्लो तो 2 लाखाचो, बाकीचे जावंक ना. सो स्पीकर सर, ते आमच्या हितून इनजस्टीस करपाचें ना, ही म्हाजी मागणी आसा की जेन्ना प्रपोजल येता मिटींग बसून म्हाका आन्सर येयला त्या प्रमाणे एकूच मिटींग जाल्ली आसा. सो फुडें जें आसा तें क्लियर आमची बेगांच्या बेगीन जावची. स्पीकर सर, आमचे जे सानंद्रे मतदारसंघान खुबशे आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग जावं वॉटर सप्लाय पायपलायन जी ओडलेली आसा, ती पायपलायन ओडल्या त्या कारणाक लागून सायडीकचे रिस्टेटमेंटाचें काम आसा. बट रिस्टेटमेंटाचें काम खूब आमचे डिले जालें, ते टायम टू टायम जावंक ना आनी अजून पासून खूब कडेन उरलेलें आसा. हांव नको की डिपार्टमेंट इतलो स्लो कित्याक आसा तो, एवरी टायम कितें कितें बारीक बारीक मिस्टेक्स काडटा आनी त्यो सिली मिस्टेकाक लागून फाटीं दवरता, काम फाटीं दवरता. आनी ताका लागून आयज तुमी पळयता आसतले कितलेच कडेन आमकां फोंडकुलां पडलेले आसा, अजून पर्यंत ते रिस्टेटमेंट जाल्लें ना. सो हें खरें म्हटल्यार रिस्टेटमेंटाचें जें काम आसा तें फास्ट जावपाक जाय. एक वर्स 1.5 वर्स घेवपाक जायना स्पीकर सर. हें जबजबीत जावपाक जाय, 1 म्हयन्या भितर 2 म्हयन्या भितर तें क्लियर जावपाक जाय. तें कितें फास्ट प्रोसिजर हाडपाक जाय आनी तें आमच्या सानंद्रेन जावंक ना स्पीकर सर. आनी अजून पासून कितलींशीं रिस्टेटमेंटाची कामां उरलेलीं आसा. स्पीकर सर, आमचो गोवाली कुर्का टू गोवाली मौला आनी कुर्का टू वडवड हो जो आसा तो रोडाचो हॉट मिक्सिंगाचे पेंडींग उरलेलें आसा, हें बेगांच्या बेगीन घेवपाक जाय. तशेंच कितें जाता स्पीकर सर की GSR वाडला म्हणून सांगता आनी GSR वाडलेल्या कारणान परत फायल मूव जाता. सो अशें जावपाक जाय स्पीकर सर, आनी ती बेगांच्या बेगीन जावपाक जाय. एवरी टायम आमी थंय वयता, थंय कितें जाता की थोडे जाण स्टाफ आसना आनी स्टाफ कितें सांगता, स्टाफ थोडे कडेन दुसरे ड्युटीक आसता. फॉर एग्जाम्पल आतां G20चे ड्युटीक घातलेले आसा, फुडें आतां नॅशनल गेम्स येतली, फुडें लोकसभा इलेक्शन येतले. सो एवरी टायम समज स्टाफ हेंकां घातले नाल्यार आमची कामां केन्ना जातली स्पीकर सर? सानंद्रे मतदारसंघाची कामां केन्ना जातली? कित्याक एवरी टायम अशेंच जाता आनी ताका लागून एक वर्स देड वर्स अशीच कामां पेंडींग उरता. सो स्पीकर सर, स्टाफ जो आसा आज सद्याक स्टाफ कमी पडलेलो आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा की PWD डिपार्टमेंटान स्टाफ कमी आसा. सो हो जाता तितले बेगीन स्टाफ घेवचो आनी जे बाकीचे जे स्टाफ आसा तांकां दुसऱ्या कामाक लावचे आनी आमचे स्टाफ जे आसा ते ह्याच कामाक दवरपाक जाय आनी ही कामां बेगांच्या बेगीन करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर,
आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात जो बांबोळे फुलांचो खुरीस म्हणटा पळय थंय ओव्हरब्रीज बांदून आमी डिमांड केल्लो की व्हेहिक्युलर ओव्हरब्रीज घालचो म्हणून बट डिपार्टमेंटान सांगलें की आमी हें घालता पेडेस्ट्रियल क्रॉसिंग घालता म्हणून बट तेजो पासून अजून पर्यंत प्रोसेस कांय जाल्लो ना सो तेजी बेगानच्या बेगीन स्पीड धरची तशीच जो कॅटल बायपास आसा मोहिते आगासाय हेजो पासून आमकां कांयच अजून पर्यंत अपडेट येयल्ली ना ती आमकां बेगानच्या बेगीन तेय जाय कित्याक थंय खुबशे एक्सिडेंट जाता हेजो पयलीं आमी मेन्शन केल्लें आसा स्पीकर सर आमी जेन्ना स्टाफ शॉर्टेज म्हणटा ती स्टाफ शॉर्टेजाचो ही व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर लास्ट डिपार्टमेंट घेता एनवायरमेंट डिपार्टमेंट स्पीकर तो 2 मिनटां Only 1 minute more. Okay, just finish 1 whatever minute. you want to say. I'll clear in 1 minute. Okay. Speaker sir, next department आमी घेता ते एनवायरमेंट डिपार्टमेंट. आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन खुबशे कितें खंय खंय जायत आसता हिल कटींग जाता खंय खंय आमचें लँड फिलिंग जाता एग्रीकल्चर जे लँड आसा तो फिलअप जाता आनी तेजेर फुडें एक्शन कांयच जायना फुडें पयलीं तांकां इन्स्पेक्शन हाडटा तेजे नंतर फुडें कांय जायना सो स्पीकर सर हांव फॉर एग्जांपल आमचे मेडशे जेन्ना खाजन लँड पुरयलें ते खाजन लँड जे सारको ड्रास्टीक डिस्ट्रक्शन जाल्लो आनी तो ड्रास्टीक डिस्ट्रक्शनाचेर फुडें एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान कोणान अजून पर्यंत एक्शन घेतलें ना कोण रिस्पॉन्सिबल आसा ताका लागून तांकां हाडून समन करूं ना कांयच जाल्लें ना स्पीकर सर अशें जें जाता ते फुडाराक आमकां खूब वायट आसा आनी डिपार्टमेंटान अजून पर्यंत जो क्लायमेट चेंज जावं सी लेवल रायज हेजेर कांयच तेजी स्टडी केल्ली ना जावं तेजेर रिसर्च पेपर अजून पर्यंत डेवलप केल्ले ना सो हे बेगानचे बेगीन डिपार्टमेंटान करूंक जाय स्पीकर सर अटल सेतूचो तेजेर दामोर हाडून घातलेलो तेजी पासून इन्क्वायरी कांयच जाल्ली ना म्हटल्यार PWDचो तुमकां खबर आसा अटल सेतूचो आख्खो डामर जो काडला हें हॉट मिक्सिंग काडला तो काडून थंय उडयला सो हेजेर कोण एक्शन घेतलो स्पीकर सर अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान आन्सर जाय की हेजेर फुडें कितें जालां स्पीकर सर तशीच खुबश्यो ऑर्डरी हायकोर्टाच्यो जावं सुप्रीम कोर्टाच्यो कितल्योश्यो ऑर्डरी आसा रिगार्डींग आमचे जे एनवायरमेंटाक लागून आनी त्यो ऑर्डरीचेर आतां खूब जी एक्शन घेवपाक जाय ऑर्डरीचेर एक्शन अजून पर्यंत घेवन ऑर्डर येयली म्हणटकूच मागीर तें कितें जालां डिस्ट्रक्शन जालां तेजेर एक्शन घेवपाचें आसता पळय स्पीकर सर ती टायम टू टायम जायना हे डिपार्टमेंटान एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान हेजो लक्ष घेवपाक जाय आनी बेगानच्या बेगीन हें करून घेवपाक जाय स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदता हे टोटल जे डिपार्टमेंट PWD जावं एनवायरमेंट डिपार्टमेंट हे फेल जाल्ले आसा तेंचें काम करपाक लागून आनी हेकाच लागून म्हाका दिसता सरकाराक गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा आनी आयज सगळे उदकाक आनी रस्त्याक आनी आमचे एनवायरमेंट सेव करपाक लागून काम करता देव बरें Thank you. Mr. Ulas Toenkar. स्पीकर सर डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक प्रपोज करपाक हांव उबो रावला स्पीकर सर लॉ डिमांड नंबर 24 स्पीकर सर आमच्या गोंयांत ह्या दिसांनी खुबश्यो डायवर्स केसीस जावपाक लागल्या म्हाका दिसता प्रत्येक म्हयन्याक 40 तरी डायवर्स केसी रजिस्टर जाता आनी प्रत्येक वर्सा जवळ जवळ 500 तरी डायवर्स जाता डायवर्स जावप म्हटल्यार फॅमिलीक खूब त्रास जाता चड करून चेडू मनशाचे फॅमिलीक खूब हें टेन्शन जाता असो डायवर्स सारकाचो प्रसंग कोणाचेर येवपाचो न्ही स्पीकर सर कोर्टान केसीस केन्ना केन्ना घोवाक आनी बायलेकूय डायवर्स जाय आसता ह्यो केसी मातश्यो बेगीन तेंचो निकाल लागता पूण केन्ना केन्ना थोड्यो केसी अश्यो आसता की बायलेक डायवर्स जाय आसता पूण घोवाक डायवर्स नाका आसता केन्ना केन्ना घोवाक डायवर्स आसता पूण बायलेक डायवर्स नाका आसता कोर्ट तेंचे सेटलमेंट तेंचे कॉम्प्रमायज करपाचो प्रयत्न करता पूण कांय अश्यो केसीस आसता की तेंचो इगो आसल्या कारणान ह्यो केसी बेगीन सेटल जायना आनी खूब टायम लागता आनी तेंचे मागीर वर्सां तेंची जाता आनी तांकां आपलें फुडलें लायफ करपाक खुबशे त्रास जाता ह्या खातीर सरकारान अश्यो केसी ज्यो आसता त्यो फॅमिली कोर्ट म्हणजे कौटुंबीक न्यायालय म्हणजे फॅमिली कोर्ट जर गोंयांत केलो आनी जाल्यार ह्यो केसीस बेगीन तेंचो निकाल लागपाक शकता आनी तांकां बरो न्याय मेळपाक शकता अशे तरेच्यो कोर्ट दुसऱ्या स्टेटींनी आसा फॅमिली कोर्ट जाल्यार खुबश्यो टायम लागता त्यो मातश्यो बेगीन जावपाक जाय कारण तेंचें वय जाल्ल्या कारणान मागीर तांकां खूब त्रास जाता स्पीकर सर PWD डिमांडाचेर उलय आसतना हांव आमच्या मिनिस्टराचें अभिनंदन करता की तेणी एक बरी स्कीम जी MLA LED स्कीम केल्या त्या निमतान आमकां सगळ्या आमदारांक वर्साक जे 2.5 करोड मेळटा तितून खुबशीं बरीं कामां करपाक आमकां मेळटा आमच्या नावेली मतदारसंघान स्पीकर सर आमची जी ओल्ड पायपलायन आसा ती तेजे लिकेज आसता जॉयंट्सांचेर लिकेज जाता
रस्ट जाल्ली कडेन आसा आनी प्रेशरान ती पायपां फुट्टा अशा खातीर एक वर्स जालें टेंडर जालां पूण आजू पासून तें टेंडर खंय पावलां तें कांय कळना काम अजून सुरू जावना मिनिस्टरान मातशें हें काम बेगीन सुरू करून आमचे दिवपा खातीर प्रयत्न करचो त्याच प्रमाणे आमच्या दवर्ली हांगा रेल्वे क्रॉसींग आसा मडगांवची रेल्वे सुटल्या बरोबर रोखडेच आमचे दवर्ली गांव मेळटा आनी हांगासर रेल्वेचे जे क्रॉसींग आसल्या कारणान दिसाक 20 तरी रेल्वे थंय त्या पसून पास जाता आनी 15 ते 20 मिनटां तरी लोकांक थंय क्रॉसिंगाचेर रावचें पडटा आनी हो जो रोड जो आसा तो शॉर्टकट म्हणजे ह्या रोडांसून जर गेलो तूं रोखडोच मिलिटरी कॅम्प जावं रावंड फोंड जावं तुगे लकाकी जावं तूं आकेबाज जावं नावेली तूं हे शॉर्टकट हितून वचपाक शकता ह्या खातीर थंय एक फ्लायओव्हर जावपाची खूब गरज आसा मिनिस्टरान हे मातशें लक्षांत घेवन आमकां एक नावेलीच्या लोकांक दवर्लीच्या लोकांक हे जो टायम जो वेस्ट जाता Honorable member, just a minute. The Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye, those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर हो जर ओव्हरब्रिज जर जालो जाल्यार खुबशे आमच्या लोकांक तेजो टायम सेव जातलो मिनिस्टरान मातशें आमकां हें काम करून दिवचें अशी तेजे कडेन विनंती करता स्पीकर सर आमच्या नावेली मतदारसंघात रावंड फोंड ह्या गांवांत मिलिटरी कॅम्प आसा आनी हांगा एवरी इयर मिलिटरीचे अग्निवीर हे रिक्रुटमेंट जाता आनी ह्या खातीर जवळ जवळ 1000 पेक्षा चड हे भुरगे ऑल ओवर इंडियासून थंय येता आनी तेंची जी इंटरव्यू आसता त्या टायमार ते गरीब भुरगे असल्या कारणान ते रस्त्याचेरूच ते रावता 2-3 दीस तरी आसता ते आनी थंय सयभर रस्त्याभर ती घाण जाता ह्या खातीर गेल्ल्या वर्सा आमच्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक हांवें रिक्वेस्ट केलें की तांकां बायो टॉयलेट दिवचे त्या रस्त्याचेर दवरचे त्या मुळे तो रस्तो घाण जावचो ना त्या प्रमाणे मिनिस्टरान आमकां त्या वर्सा हेल्प केलें आनी ह्याय वर्सा तेणी हेल्प करचें अशें हांव तांकां विनंती करता नाजाल्यार परमनंट तर एक सोल्युशन काडून दिवचें स्पीकर सर आमच्या बेले नावेली जंक्शन जो बायपास रोड गेला ते जे सिग्नल बसयल्या ते गेले 2 म्हयने सिग्नल बंद आसा ह्या खातीर बारीक एक्सिडेंट जाता त्याच प्रमाणे बेलेसून जर नावेली चर्ची कडेन वयतलो जाल्यार एक थोडोसो 100 मिटर रोडाचेर कांय कारणां खातीर तें वायडनींग जावना सो गाडयो जेन्ना फास्ट येता तेन्ना सडनली तांकां तो रोड बारीक दिसता आनी खुबश्यो एक्सिडेंट जावपाक लागल्या खातीर हो वायडनींग जावपाची गरज आसा आनी खंय तरी बारीक इश्यू आहा हांव पर्सनली तांच्या जे ओनरांक मेळ्ळो पूण ते ओनर तो आपलो NOC दिवपाक तयार ना त्या सरकारान हेजेर खंय तरी इनिशिएटीव घेवन जावं एक्वायर करून हो आमकां रोड हो क्लियर करून दिवपाची गरज आहा त्याच प्रमाणे आमच्या नावेली चर्ची मुखार रोजरी स्कूल रोजरी हायर सेकंडरी अशी स्कुलां असल्या कारणान पेरपेच्युअल कॉन्व्हेंट स्कूल आसा आनी हांगा सकाळी फुडें स्कुलाच्या टायमार हेवी ट्रॅफिक जाता आनी ज्यो कर्नाटकासून येवपाच्यो गाडयो ज्यो इंडस्ट्री एरियान वेर्णा वचपाच्यो ज्यो व्हडले ट्रक आसा ह्या खातीर खुबशे थंय कंजक्शन जाता ट्रॅफिक जाम जाता त्या खातीर हो बायपास रोड जो आसा जो कांय कारणान बाणावले हो उरला तो जाता तितलो बेगीन जर जालो जाल्यार हेवी ट्रक आहा ते बायपासान जर गेले जाल्यार हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले ह्या खातीर हो बायपास रोड जाता तितले बेगीन जावपाची गरज आहा त्याच प्रमाणे स्पीकर सर आमच्या पावर हावस सर्कल टू जो रोड आमच्या दवर्ले वयता ह्या रोडाचेर आयज चांद्रा हो नवीन एक बायपास रोड जाला आनी त्या निमतान त्या रोडासून खुबश्यो आतां ट्रॅफिक आमच्या दवर्लेसून मडगांव येवपाक लागल्या आनी आमच्या त्या इंडस्ट्रियल इस्टेट नेसाय हांगासर हेवी ट्रक ह्या रोडान गेल्ल्या कारणान आमच्या दवर्लीच्या रोडांचेर खुबशे ट्रॅफिक जाम जाता ह्या दोनी सायडीक वायडनींग करपाची गरज आसा आनी तें वायडनींग करपाक स्कोप आसा तेन्ना मिनिस्टरान हो रोड मातसो वायडनींग करपाक घेतल्यार आमचें खुबशें काम बरें जातलें आनी थोड्या दिसांनी ते एड्युकेशनल जाल्यार हब येयलें जाल्यार सुद्दां परत थंय ट्रॅफिकेचे प्रॉब्लेम जातले ह्या खातीर ओवर वायडनींग जावपाची खूब गरज आसा त्याच प्रमाणे रावंड फोंड टू नावेली हो शॉर्टकट जो रोड आसा ह्या रोड हो खूब वर्सां पयलींचो तोय सुद्दां जर वायडनींग जालो
जाल्यार आमी बिहायंड नावेली चर्च हो शॉर्टकट जो रोड आसा जाल्यार खुबसो लोकांक आमकां वचपाक बरो जातलो त्या खातीर तोय रोड वायडनींग जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आल्लेम टू गोगळ म्हणजे आमचे रावणहण वचपा रोड जो आसा ते आमचें मारुती मंदिर लागता आनी त्या रोडा कडेन 2 मिनटां रोडा कडेन जेन्ना वयता आमी तेन्ना खुबशे ट्रॅफिक जाम जाता. गेल्ल्या 2 वर्सां पयलीं थंय सरकाराचे डिफरंट डिपार्टमेंटाचे लोक येवन थंय कशे प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर येवन गेले पूण आजून पासून ते कांय जावना. जर ते डिवायडर बी घालून जावं कितें तरी सोल्युशन काडलें जाल्यार बारीक बारीक एक्सिडंट जावपाचे बंद जातले. ह्या खातीर परत एकदां थंय सर्वे जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमच्या सेवरेज डिपार्टमेंटाचे अंडर आमच्या मिनिस्टरान भरपूर आमकां हेल्प केला. तेणी स्वता 2-3 फावटी येवन जे बारीक बारीक प्रॉब्लेम आसले तेणी सॉल्व केल्या आनी कितलींशीं वर्सां हे जे सेवरेज काम चलता ते केन्ना तरी कंप्लीट जावपा जाय. त्या खातीर मिनिस्टरान एश्युरन्स दिला की फुडल्या मे म्हयन्या पर्यंत हें सगळें काम कंप्लीट जातलें. त्या खातीर हांव मिनिस्टराचें अभिनंदन करता आनी फुडल्या वर्सा बाकीच्या लोकांक जें कितें सेवरेज कनेक्शन मेळपा जाय तें मेळपाची गरज आसा. ह्या इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Mr. Rudolph Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पहिले स्वादेर हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWD तेका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच तेका वालो दिता कित्याक बरो शाणी मनीस जावन आसा आनी तेका नी टॅक्नोलॉजी आमच्या गोंयांत हाडपाक तेका तेज्या मोदान खूब आयडियरी आहा. तशेंच आमच्या सांताक्रुजान रोडाचेर उलयतलो म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी जे केबल घाल्ले आनी थिंगासर रोड रिइन्स्टेटी केलो म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा मिनिस्टराक. मात जालें कितें, पावसाक लागून तो रस्तो पोंदाक गेल्लो आहा आनी हांव सजमता की नेक्स्ट टायम अशें जावप म्हणजे कितें आसता, जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर एक काम करता त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिवंक जाय की थिंगासर रबल तरी घालचें म्हणून पावसान. मात म्हाका खूब हेल्प केलेलो आमच्या मिनिस्टरान जेट पॅचर हाडून आनी जेट पॅचरान ते खुबशें काम आमचें चालू आहा. तशेंच हांव मागता की जेन्ना हे रस्ते कट करता केबल घालपाक तेन्ना मिशिनरीन ते कट करचे. मिशिनाचेर जाय तितले तर कट केले जाल्यार हे रस्त्याक अशें फुडें त्रास जावचे ना. रोड आमचे आजुनी बरे आसपाचे. आनी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी सांगचें म्हणल्यार ऑलमोस्ट 10 years मायज जाली निग्लेक्ट जालेली आहा. तेका लागून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन चड इंट्रस्ट घालचो. आमचो एक JE आहलो खूब आदीं आनी तेका घेवन हांवें खुबशे जाग्यार इन्स्पेक्शन केल्लें आनी दाखयलेलें हूंय कितें गरज आहा, हूंय रस्ते पिड्यार जाल्या, हूंय ड्रेनेजी पिड्यार जाल्या, हे सगल्यो तेका दाखयलेल्यो. मागीर मदेंच तेका ट्रान्सफर केलो आनी तो गेलो आनी तेणें मागीर ते काड ती मेजरमेंटूय ना आतां मागल्यार. तेका लागून आतां पत्ते त्रास आमकां पडले हे पत्ते मेजरमेंट काडपाक. तेका लागून दुसरो जेन्ना तो JE येयलेलो तेका आनीक एक चार्ज दिल्यार परवरी. तेका लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हेतून इंट्रस्ट घालून आमकां कामां करपाक, कित्याक पावसाच्या दिसांनी एटलिस्ट आमच्यान फायली मूव करूंक जाता. हे तेणें आमकां हेल्प करचो एक बरो JE दिवन. तशेंच ड्रेनेजी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें जाला, ड्रेनेजी धाकटुल्यो बांदलेल्यो आहा आनी तेका क्लोजींग बा कांय ना आनी हो रोड धाकटे नॅरो आसलेल्या फाक डेड ट्रॅप जालेले आहा. खुबशे लोक आमच्या फोयेनी पडलेले आहा. हे म्हाका गरज आहा थिंगासर बऱ्यो फोयो मारपाक आनी तेका 15 सेंटीमिटराचे स्लॅब घालून आमच्या वाड्यांनी आमच्या लोकांक सेफ दवरपाक. तशेंच इम्पॉर्टंट एक गोश्ट म्हाका उलोवपाची आहा. रोड आमचो सर्वीस रोड जो आमचो हायवे तो आदलो हायवे मारगांव टू पेंजीम येयलेलो आहा. ह्या हायवेक आदीं एक 4 मिटराचो कल्वट आसलो. जेन्ना सर्वीस रोड बांदलो तेन्ना तेणी पायपां घातली ह्या सर्वीस रोडाक आनीक पायपां घाल्लेल्या कारणान आमचें उदीक थिंगा धरलेलें आहा आनी उदीक धरून इतली घाण मारताली इतलीं वर्सां. जेन्ना हांव तें उदीक उस्तितालो तें वाव लिंप करपाक तेन्ना कुसलेल्या तांतयाची घाण मारताली आनी अशें म्हाका बॉम्बे जे बँड्रा जे जावन आहा ते भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका जालेली नाका. तेका लागून हूंय पळय गरज आहा थिंगासर मिनिस्टरान म्हाका एक कल्वट आदल्या कल्वटांक जॉयन करून हे म्हाका दिवचें. तशेंच आमच्या सांताक्रुजान एक पायपलायन आहा 60 years old. ही पायपलायन शिमिटाची जावन आसा आनी ही पायपलायन आतां रबरी बांदून ते प्लंबर आतां तोकलेले आहा आनी ती पायप आतां जॉयंट जायना. आनीक हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक कित्याक तेणें आमचे रोड हॉटमिक्स केल्ले आहा. मात हे हॉटमिक्स
कोच्या आदी ही पायपलायन प्रायोरिटीचेर घेवची, कित्याक आमच्या ग्रावंडा कडेन सान पुलीस आउटपोस्टा कडेन ती तेजो एक पॅच उरला, तसोच मोलोकार सान आमच्या दोन्यार तो एक पॅच उरला, तसोच सुभेद्रा बार्रा कडेन सान चिंबला हायवेक थिंगासर ही पायपलायन घालपाची चड गरज आहा हॉटवीक करच्या पयलीं, नाजाल्यार बगर बगर आमी रस्ते फोडटा आनी मागीर लोक बेजार जाता आनी मागीर लोक कितें कितें म्हणूंक लागता, तशें जावंक कारणा. दुसरें म्हाका एक हिंगासर हावसान सांगपाचें आहा की कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना पायपलायन आनी केबल घाल्लेल्या तेजें ड्रॉईंग आसूंक जाय. उंच्या उंच्या घराक पळय कनेक्शनां दिल्या ती पासून सगळीं ड्रॉइंगां तर आसत जाल्यार केन्ना अशें त्रास जावचे ना. कित्याक जेन्ना तूं पायपलायन सारकी घालपाक वयता तेन्ना केबल तुणटा आनी केबल घालूंक येता तेन्ना पायपलायनी तुणटा आनी सगळ्या आमच्या हिंगा चडशा मेंबरांनी हे सांगलेलें आहा. चड गरज आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घरां दोंगरार आहा आनी आमची मामीन जी टांकी बांदल्या ती लोकांक सकयल हेल्प करता. मात जेन्ना वयर दोंगरार पळय घरां आहा त्या दोंगरार घरांक त्या उदीक ना. आनीक आज सांताक्रूज म्हणून आमचो एक गांव आहा थिंगासर तेणी आमकां एक व्हॅली व्यू म्हणून ते कॉलनीन आमकां NOC दिलेले आहा, सगळे दिलेले आहा. थिंगासर एक बरी टांकी तर आमकां येयत जाल्यार आख्ख्या कालाफ्रान आमकां प्रॉब्लम म्हणजे सॉल्व जातले. तेच भाशेन इंदिरानगरांनी हांवें नोट घाल्लेलो की थिंगासरय आमकां एक बरी टांकी जाय कॉलमाचेर, कित्याक ती टांकी येयली जाल्यार आमचे चिंबोलचे ते प्रॉब्लम सॉल्व जातले. तशेंच आनीक एक इम्पॉर्टंट काम आमच्या बांबोली मॅडिकला कडेन हिंगासर चड कंजेशन जाता आनी लोकांक आमच्या खरेंच त्रास जाता आनी थिंगा हो आदलो सबवे आहा थिंगासर तो आदी गरज आहलो, मात हो सबवे थिंगा मोडपाची गरज आहा कित्याक तेका खूब क्रॅक आहा आनी हो तर मोडलो जाल्यार सर्वीस रोडी वाडटलो आनी थिंगासर हायवे फ्लायओवर मॅडिकलाच्या फुडल्यान जावो, कित्याक लोक तर दोनापावल तालिगांव बांबोये वयताले तेणी तिन्ने वयचे, इस्कॉलाचेय लोक तेज्या वयल्यान वयचे. थिंगासर आमचें कंजेशन ह्या मॅडिकला कडेन उणें जातलें. ताका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन हें मातशें तेणें इम्पॉर्टंट ही वस्त जी आमच्या आख्ख्या गोंयांक ही बऱ्याक पडटली तें मातशें तेणें मनान घेवचें. तसोच आनीक एक आमच्या लोकांचो प्रॉब्लम आहा जी हातूंत सेतू आमचो ब्रीज जो मेरशे देवान येयला थिंगा तेकोन खुबशे लोक आमचे धंदे करता आनी कितें जालां आतां ही सिग्नलां घातलेल्या फाक ही ऑटोमॅटीक तांकां तालाव येता. आतां रॉंग सायडीन तेणी वयचें पडटा त्या हिंगा वचपाक तांकां बिजनसाक वचपाक. ताका लागून इम्पॉर्टंट आहा हिरा पेट्रोल पंप आहा थिंगा सान एक सर्वीस रोड हाडपाक मेरशे तो तर हाडलो जाल्यार त्या लोकांक खूब बऱ्याक पडटलें आनीक तांकां नाल्यार डेली तांकां तालाव पडटलें. हें एक आमच्या मिनिस्टरान मनान घेवचें. तशेंच आनीक एक सांगतो म्हणल्यार थिंगासर जॅक्सिकेर सकला कडेन सर्वीस रोडाक एक हें बांदलेलें आहा बॉक्स कल्वट लांबच्या लांब बेत्याची बांदलेली आहा. ती ऑलमोस्ट 1.5 मीटर to 2 मीटर आहा आनी ही थिंगासर हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की तेज्या वयल्यान तर वेवर घालीत आनी तर बॉर्डर स्टोन घालीत जाल्यार ही आमच्या लोकांक रेडीमेड जी आहा ही आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटली चलपाक. कित्याक आमचे लोक जेन्ना पणजे येतले तांकां एक्सरसायजी जातली आनी तांकां कामाक वचपाक येवपाक तांकां खूब बऱ्याक पडटलें आनी हें ऑलरेडी केलेलें आहा. ताका तेज्या वयल्यान तर पेवर तर घाल्ले आनी तर थोडे कल्वट घाल्ले वॉकिंगेक आमच्या मेटलाचे वॉकिंग तर केलें जाल्यार तें करीत जाल्यार आमच्या लोकांक हें बऱ्याक पडटलें. पोल्युशनाचेर उलयतलो म्हटल्यार म्हाका हेंच सांगपाचें आहा की जे हे कल्वट हे बोन पडले पायपां घालून हे चड सिरियस घेवपाचे नाल्यार थिंगासर आमच्या गांवांत सारकी घाण जातली आनी आमच्या लोकांक प्रॉब्लम जातली. थँक्यू स्पीकर सर. Mr. Vijay Sardesai. सर हांव आसलेलो. It is basically two from ruling, one from opposition. दोनच मिनटां जाय तुका येदो व्हडलो काबराल. स्पीकर सर, आय रायज टू स्पीक इन फेवर ऑफ द कट मोशन मूव बाय मी एंड ओपोज द डिमांड्स. स्पीकर सर, पयलो म्हणटा तो डिमांड नंबर 21 पब्लीक वर्क्स. हातून स्पीकर सर रोड सेफ्टीचेर सगळ्यांनी उलयलां आसतलें पूण एक स्पीकर सर एवरीबडी इज अवेर दॅट स्ट्रक्चरल एंड जियोमेट्रिकल इश्यूज विथ रोड डिझायन आर लिडींग टू एक्सिडंट्स.
Even the new roads have the same defects. Speaker sir, in the budget estimate for 23-24, under road safety measures subhead 337 of major head roads and bridges, 2 कोटी रुपया दवरलेले आहा. आता in the budget of 21-22, 22-23 revised estimate and 22-23 again revised estimates, ताजेर कांयच zero. So road safety was not a concern in the past. Only this year it has become a concern. Should I congratulate the Chief Cabral, Minister PWD, for coming up with this head. Now, since the provision has been made, I think in his reply he has to explain what exactly will be undertaken in the coming year under these road safety measures. Speaker sir, there is something called the Road Engineering Committee under the Goa Causes and Analysis of Road Accidents and Wayside Amenities on Highway Scheme 2021. This is responsible for mitigating issues related to road accidents. Speaker sir, after the notification, it has met after 2 years on the 6th of July 2023. That means 12 days before this session was held. So when will be the next meeting, Mr. Cabral? Speaker sir, before the next monsoon session? Speaker sir, you can't always blame the drivers when you are building 6 to 8 lane highways and neglect such oversight committees which are responsible for the safety of commuters. Something is seriously wrong. Speaker sir, people spoke about potholes and jet patcher. Now jet patcher is a fancy technology, but if the whole road is having so many potholes, jet patcher cannot be at all the places at all the time. So many a times I feel bad to ask him because everywhere there must be potholes. So where will the jet patcher reach? How many jet patches you have? You reply in your this thing. Speaker says sometimes the PWD doesn't even know where they have installed signals. Most of the accidents are taking place at junctions. And sometimes because people don't know if the signals are working. In my constituency, Speaker sir, I had installed, means our V for Fatarda had installed the signals. And after your Devato Munis came into your party and the council changed hands, the municipality closed the signals and started them again to show as if they have done something great. In the bargain, there were accidents. Speaker sir, now I am wanting to talk about road levels. I believe, Speaker sir, the hot mixing method is very questionable. You have to remove the layer of macadam, and that is why levels of roads have reached. You go to Margao Municipality Garden, you see you will have to take one step above to reach the road from the footpath. Speaker sir, if this thing continues, one day I think he will have to make a provision to have a staircase from the road to the ground floor of building on the side. Itli paristhiti जावपाची ha, Speaker sir. And we see so many times that this rainwater is entering into shops directly from the road. So I think Minister has to give a categorical assurance today in his demands that he is going to discontinue this unscientific method of hot mixing. Wherein आमदार बरे दिसपा खातीर एक रस्त्याचेर आनी एक लेयर घालता, ताजे वयर आनी एक लेयर घालता, इलेक्शन येता आनी एक लेयर घालता, रस्तो इतलो वयर जाता, फुटपाथ सकयल जाता, कोण जर क्रॉस करपाक गेलो he'll injure his knee. Speaker sir, maintenance of government buildings, chod karun staff quarters, it is very dismal. And because of this lack of maintenance, people cannot complain because the complainant you have to complain to the superior officer, and it is seen as office indiscipline. Speaker sir, I am demanding from the minister a holistic plan and fixing accountability regarding maintenance of government buildings, especially staff quarters, because staff quarters are there in my constituency. Speaker sir, sewerage system, as per government figures, present coverage of sewerage system is 17% against the national average of 35%. So actually it is a shame for us. We are supposed to be a progressive state, and we are finding that sewerage is so less. Although my constituency is wholly covered, I have specific issues with regard to North Main sewerage pipeline, some connectivity which I am going to ask him later. But at the moment, I think there is a system that is collapsing by way of leakages and fountains, which we see in Margao nowadays, and for which he will have to give some answer. Speaker sir, coming to contractors, many a times, Speaker sir, because of qualification, you have to hire contractors from outside. And these contractors hire subcontractors from Goa. And when the work gets over, when in the case has happened in JICA,
the subcontractors are left without being paid. I understand this minister, after he has come to power, has got not that much love for outside contractors. I have heard this. To this I give you credit. माजो गोंयकार म्हणून सपोर्ट बी करता खंय अशें आयकूंक येता. पूण स्पीकर सर हांव मागता आतां तुजे कडेन एम्पॅनल सब कॉन्ट्रॅक्टर्स. यू एम्पॅनल सब कॉन्ट्रॅक्टर्स why? So that the Goan gets job. You should hire quality subcontractors, Speaker sir. Contractor जायना अशें धर तूं. Subcontractor तरी गोंयकार आसूं मरे. आनी ensure that the subcontractor is not cheated. So Speaker sir, for every outside agency which is given a contract in Goa, make it compulsory that a Goan subcontractor is hired. Speaker sir, now coming to the staff. Architects in PWD are waiting for promotion for the last 15 years. अशें हांवें आयकलां, चॅक कर. Speaker sir, total of 459 employees employed under the Labour Supply Society joined in 2013. They are awaiting 7th pay. कित्याक इतले लेट जाता तें मातशें स्पीकर सर पळोवचें. Now 459 employees who have joined under the Labour Supply Society, they have joined in 2013. तांकां 7th पे दी रे. स्पीकर सर, तें तूं रिप्लायन दी रे. ओके हें जावं नाका, फडफडू नाका, हाजो प्रॉब्लेम हो. स्पीकर सर, आतां आमी उलोवया when it comes to this issue of the vigilance report on PWD recruitment. Speaker sir, PWD recruitment by an order dated 29/12/2021, the Chief Minister appointed then Principal Secretary Finance and 2 members, Special Secretary Vigilance and Director Vigilance, as a 3-member committee to examine the discrepancies and the fiasco behind the PWD recruitments. Speaker sir, I have the report in my hand, and an incomplete report has been submitted, given to us when we have asked for it. Speaker sir, I will read only relevant portions. They say that the exam held for recruitment in PWD was not proper. Use of OMR sheet used for faster evaluation process was manipulated after the examination. Speaker sir, a candidate selected as technical assistant in the examination who scored 95, 96, 97 marks out of 100 have not scored 50 marks when it comes to junior engineer exam. Yeah, Speaker sir, this is part of the report. PWD minister needs to explain why mining technical assistant is required in PWD when you have an independent mining department. Speaker sir, there is a survey in Savarde area, Dharbanada, Sange Taluka. 3 candidates are selected from one family who are holding good positions in the ruling government party for technical assistant and junior assistant engineer post. This is a report, Speaker sir, which shows gross favoritism and corruption. This entire result was finalized at 1:30 a.m. on a non-working day. So कोणाक कितलो मोग जालो रातचो सकाळी 1:30 वरांचेर report finalize करपाचो. This is written in the report, Speaker sir. And there is a complaint from one Mr. Atanasio Monserrat, MLA Panjim constituency, from the ruling BJP party of Goa government. And he has stated openly before the media and news channels that Goa PWD minister took rupees 25 to 30 lakhs for each post from selected candidates, and also said he is having all proof of PWD recruitment scam. Our report was that. I'm just relevant portions of the report I'm reading. Speaker sir, आता हे सगळें म्हाका दिसता आमचे बाब काबरालाक खबर आहा. आतां इश्यू कितें येता, हें जालां आनी परतें आतां उगडें केलां आनी परतें तशें जावचें न्ही. स्पीकर सर, हे काबराल आमकां डिस्टर्बन्स मिनिस्टर म्हणून आहा. He is there to disturb us from speaking, but still he has got another he's got a background. I believe, Speaker sir, that he is coming from a family background in which his father had filed a case against the Portuguese in the International Court at Hague. Why did he done that? To bring a corrupt system in independent India, to get independence or liberation and have a corrupt system which is the beginning of a rot. His father had aspired, Speaker sir, that Goa should become free, and went to the court, International Court at Hague. कित्या खातीर गेलो तो? कित्याक एक बरो system evolve जावचो म्हणून. When you take money to give somebody a job, you start the corruption from there.
So I expect Mr. Nilesh Kabral not to do this, not to take corrupt money when it comes to, giving jobs. That I expect from him, and I feel he will not take. Although I am from the opposition, it is easy to make accusation because this is a report in my hand and which very clearly indicts this government. But I believe, Speaker sir, तितलें तो करचो ना, तो श्राप घेवचो ना, आनी कितें करत तो, पूण हें करचो ना, अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आतां फायंडिंग्स आहा. फायंडिंग्स कितें म्हणटात? फायंडिंग्स म्हणटात की discrepancies in the mark obtained by some candidates. Most of the candidates in the selected candidates in a particular post have secured very high marks. Evaluation of answer sheet is not appropriate, as in some candidate, the candidate has failed to fill the seat number. Magir Borela, Speaker sir. Pena different aha. Signature appended on the attendance sheet in examination and signatures on OMR sheets are mismatching. Or report Sangha, Speaker sir. Reserve vacancies in SC category are not there. Speaker sir, हे सगळें पळयलें जाल्यार even the reservation constituted, mandated under the constitution has not been implemented properly, Speaker sir. आणि ताजे खातीर ह्यो different signatures, reserve category हें करूंक ना म्हणून मायकल डिसोजान एक separate note घाला. जो मायकल डिसोजाचो note हांव वाचतां, Speaker sir. Upon perusal of the report, prima facie and as apparent on record, there have been irregularities in the conduct of the entire recruitment process. With the beginning of the assessment of vacancies, its reservation, conduct of written or screening list, assessment process, mismatch of candidate signature on answer sheet and attendance record. So there is a criminal angle and this responsibility has to be fixed. It has to go to the Anti-Corruption Bureau. He says this, Speaker sir. And the last report jo aha, X, which Chief Minister agrees. He says that the entire process should be declared null and void and scrapped ab initio. Ab initio म्हणतो आमचो कालूस सांगतलो. Ab initio म्हळ्यार सगळेंच काडून उडय. तें ताणें करूंक ना. But still I have hope that he won't repeat this because this is the legacy that you carry. Speaker sir, आणि इंजिनियरिंग कॉलेज आणि पॉलिटेक्निक पणजे हांकां आनी परते घेवं नाका म्हणटे तांकां ब्लॅक लिस्ट केल्ले आहा, स्पीकर सर. सो हे हांव सगळें सांगतकर हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की डोंट लेट हिस्ट्री रिपीट. स्पीकर सर, आतां हांव एक मागता की नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन, अ project that was initiated when I became minister, issue which is very relevant to my constituency and to the neighboring. ताजे स्टेटस आणि कंप्लिशन ताजे मातशें फॉलोअप कर, मातशें टेक इट सिरियसली. स्टेटस ऑफ द सिवेज प्लांट एट शिरवडे, whether Dawande connecting to the main north main is being considered and approved. I expect you to approve that. तुका कितल्यादा फोन केला, मागीर ते रामनाथाक लायला. Connect. I am myself not getting it. 300 crores of project I've got. I'm not fit for sewerage. Why? Why? Speaker sir, वो अशें आहा, हागलो मेन इशू जाता हो एक कितें तरी घेता आनी तो मागीर एक आपलो तो प्रेस्टीज इशू करता, एकदां ना म्हणटा आनी ते वेस्टर्न बायपासान. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर, तो म्हणटा आपणेच प्रोजेक्ट हाडलेलो आपण आसतना, जाल्यार कोणे हाडलेलो ताका तो पीस घालपाक? हांवें हाडयल्लो, हांव तेन्ना नाशिल्लो. स्पीकर सर, तेन्ना सुदीन ढवळीकर मंत्री आसलो. पयलीं जे काम चालू आसा ते कंप्लीट करता. स्पीकर सर, तो घेवया मागीर. हांवें ना म्हणला सर, तो पयलीं आपणच हाडलेलो म्हणटा, तेन्ना कित्याक घेवना सर स्पीकर सर ताणें? तेन्ना कितें घेवना म्हणटा पळय, मंत्री कित्याक आसतात? टावन प्लॅनिंग मंत्री जर सिवरेजीचो प्रपोजल घेवंक लागलो जाल्यार जातलें मरे भाजीपालो. स्पीकर सर, आतां एनओसीज जेन्ना घेता आमी, सिवरेज सिस्टम तूं इतलो हाडटा, पूण थोडे भाटकार म्हणटा ना आपले प्रॉपर्टींतल्यान वचूंक दिवंक जायना. कितलेंदा आमी हांगा उलयले, तुवें म्हाका एश्युरन्सूय दिलें गेले खेपे की विल ब्रिंग इट इन द हेल्थ एक्ट म्हणून. सिवरेज कनेक्शन इन द हेल्थ एक्ट, जस्ट लायक इलेक्ट्रिसिटी एंड वॉटर, ब्रिंग इट, मेक अ लॉ. तूं भावजी खातीर लॉ करता, हाजे खातीर करता, ताजे खातीर करता, हाजे खातीर कर मरे. स्पीकर सर, स्पीकर सर, नवें पुलीस स्टेशन येवपाक जाय आनी पुलीस क्वॉर्टर्स फातोर्डा येवपाक जाय. मेंटेनन्स ऑफ PWD, PHE, जुंता क्वॉर्टर्स, ओल्ड मार्केट रिंग रोड, तो कितें जालो? हेज इट हिट अ रोड ब्लॉक. हांवें तेन्ना 15 फॅमिलींक हावसिंग बोर्डान शिफ्ट केल्ली, स्पीकर सर, आनी तांकां सांगिल्लें की मागीर तुमकां लँड ट्रान्सफर जातलो. ती गेलीं, रस्तो कंप्लीट जालो, आतां तांकां कॅट केला काय सगळ्यांक थंयच्यान हाडटा अशें म्हणून आयकलां हांवें. स्पीकर सर, इंटेंडेड बायपास फ्रॉम ओल्ड मार्केट टू रावणफोंड, विल इट सी द लायट ऑफ द डे? आर यू कन्सिडरिंग अ फ्लायओवर टू सेव द हाऊसेस अलॉंग द स्ट्रेच? दिस इज वॉट आय हर्ड फ्रॉम द पीपल कनेक्टेड टू द देवाचो मनीस. स्पीकर सर,
allowing traditional farmers to sell their produce on the Nuve Allem bypass through Bays. We have spoken so many times. I hope you do this. And Speaker sir, traffic signal at Housing Board Junction at Gogol. आता दोन इश्यू आहा, western bypass on Steels and this Boma road issue. I think unnecessarily he has made it into a prestige issue. हांव तुका मागता कित्याक तुवें अशेंच तें कोळशाचेर केल्लें आनी तूं काटार पास जाल्लो हें करनाका. दिस इज नॉट गुड स्पीकर सर. आनी ताजे खातीर हांव मागता की यू रिकन्सिडर. पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर. तेणे दोन इश्यू सांगले, एक वेस्टर्न बायपास आणि एक बोमा बायपास. आय मीन तो डिस्कशन ऑलरेडी जाला आणि वेस्टर्न बायपास ताका खबर आहा. तो वचून दिल्ली वचून मनशाक घेवन येलो स्पीकर. म्हाका issues that have already been taken. सर जेन्ना हांव दिल्ली गेलो तेन्ना म्हाका अशें इम्प्रेशन मेळ्ळें की मंत्री पॉझिटिव्ह आहलो आनी जर ते आतां नेगेटीव जाता जाल्यार कितें तरी आमचें सकयल्लें इंजीन साबोटाज करता अशें म्हाका दिसता. म्हणून हांव ताका सांगता. स्पीकर सर तो म्हणटा की मंत्री पॉझिटिव्ह आनी सकयल्लें इंजीन नेगेटीव आहा. आमकां तो वयता म्हूण सांगूंकूच ना. तोच मंत्र्याक मेवलो, त्या मंत्र्यान ताका मनीस धाडलो, तेज्या घरा कडेन धाडलो, म्हाज्या घरा कडेन धाडूंक ना स्पीकर सर. सर हांव आनी खंयचें इंजीन बंद करतलो स्पीकर सर. आतां तुका सांगून वचचें पडलें खंय वता तें. हां स्पीकर सर तितले तरी फ्रिडम आहा मरे, काय हांकां सांगचें पडलें दिल्ली वता कोणाक मेळपाक तो. स्पीकर सर बरें माग की तुमच्याच गव्हर्मेंटाच्या मंत्र्याक मेळ्ळा म्हणून, ओपोजीट मेळना म्हणून. स्पीकर सर एक वॉटर टँक आहा दोंगरवाड्यार, थंय इश्यू आहा एनओसीचो. आतां तो पर्सन इज रेडी टू गिव एन एनओसी. हांव मागता की एंटायर अंबाजी चंद्रवाडा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इश्यू सेटल जाता. दे आर गिवींग एनओसी, डू इट. तेन्ना जयकान आहलें तें मागीर ते म्हणाले लॅप्स जालो जयकान म्हणून. स्पीकर सर एक वॉटर पायपलायन रिप्लेसमेंट इश्यू आहा, एक सिवेज पायपलायन बिटवीन जेट एअरवेज टू युरिक सिल्वाज हाऊस, स्मॉल पोर्शन हॅज टू बी डन. देर इज अ रोड डिव्हिजन तुमी एनओसी दितात सिवरेज बिवरेज, पण मागीर तें रिकन्स्ट्रक्ट जायना. आतां अडानीक तुमी परमिशन दिलां, अडानीक हांवें करूंक दिवना. हांवें म्हणल्यार तुमी वर्क ऑर्डर हाडात ऑफ रिपेर्स, नाल्यार आमी फातोर्डा तुका करूंक दिवचे ना म्हणून, तो गॅस मेळूं नाका म्हणून. स्पीकर सर एक वॉटर सप्लायचे इमर्जन्सी रिपेराक कितें तरी पावर दी, कित्याक ते लायटी तें उदक फुट्टा, एक सायडीन पावस पडटा पूण रिपेर करपाक म्हाका दिसता ताजे कडेन प्रोविजन नासता. इस्टर्न बायपास हॉटमिक्स जावपाक जाय आनी लायट पडपाक जाय ताजेर. स्पीकर सर आल्लेम टू नुवे रोड एक्सिडंट जाल्ले आहा, थंय क्रॅश बॅरियर काय कितें म्हणटात रे ते बॅरिकेड्स हे घालपाची गरज आहा. स्पीकर सर नाव आय एम कमिंग टू द डिमांड नंबर 24 एनवायरमेंट. स्पीकर सर एक स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर क्लायमेट चेंज म्हणून आहा. आतां एक सादो क्वेश्चन आहा, एक्स्ट्रीम वेदर जाता. काल आमचे WRD डिमांड्साचेर मिनिस्टरान म्हणलें की दॅट इज वेदर चेंजी खातीर खूब जावपाचें आहा. सो इम्पॅक्ट ऑफ वेरियस प्रोजेक्ट्स, एस्पेशली द लिनियर प्रोजेक्ट्स ऑन आवर वेदर, हाजेर हांवें क्वेश्चन घालो. म्हाका उत्तर कितें दिता, सब्जेक्ट मॅटर फॉल्स अंडर द परव्यू ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट. अरे स्पीकर सर उत्तरां अशीं दिवपाक बरीं, आमी कितें अनाडी बसल्या ते हांगा. तुजे हातून स्टेट एनवायरमेंट बोर्ड म्हणून आहा. If the state environment board is unable to look into the devastation which will be caused by weather events, these are now weather events, and the impact of these projects which we feel are destructive to the environment, why is that board sitting at all? Are you just shifting the blame to the center? First you allow them to come and destroy our state, and now you are shifting the blame to the center. It doesn't work this way, Speaker sir. I asked the department whether the department is keeping track of extreme weather events. Government says such data is not generated by the state. Be responsible to answer questions. No? Don't just give questions for the sake of giving. This is irresponsible answers. Speaker sir, climate cell, Goa State Biodiversity Board, आता बरे पोती बी आमकां दिल्या. Department of Environment and Climate Change. आसा कित्याक आहा हे? If you are going to give me this type of answers. Speaker sir, are you trying to say that forest fires, heat waves, floods, landslides, erosion is not part of environment department's problem? Are you trying to tell me that? Speaker sir, now when it comes to the state action plan for climate change, Speaker sir, Goa is suffering. I need a assurance that it will be notified and put into implementation. Speaker sir, financial allocations for this state action plan for climate change. What is the support the center gives you? What is the state government's contribution? Put it out. If it can't be put out, give a progress report in the next session. But give me an assurance for that. Speaker sir, noise pollution.
आतां नॉयज पोल्युशनाचेर लोकांची काजरां पेड्यार जालीं खूब प्रॉब्लेम जालो आमी मागिल्लें की एक सिंगल विंडो ऑनलायन पोर्टल जावचो म्हणून फॉर द यूज ऑफ एम्प्लिफायड सावंड एंड लावड स्पिकर. स्पिकर सर केन्ना जातलो हो केन्ना जावपाचो आहा म्हाका एक क्लियर कट आन्सर जाय. स्पिकर सर आमी डिमांड केल्लें की बियॉन्ड 10 PM म्युजीक वापरूंक दिवचें ऑन कल्चरल एंड सोशल ओकेजन्स. He has written a letter to Mr. Bhupendra Yadav dated 4/1/2023. He is the minister for the central minister. What has happened after the letter? Whether your engines are working? Speaker sir, they have given a contract to Welland Technologies at 3.6 crores. What is this for? Ambient noise pollution meters. Now, what are they doing? In all other places of India, they only take installation and then use your staff for the operation and maintenance. Here it is not like that. Here they are giving 12 stations for the next 5 years, 50,000 rupees per month. So Speaker sir, maka kide ata? One unit is costing how much? 2 lakh rupees. You have given the contract at 3.6 crores. So there is some sort of this. People already don't trust your pollution control board. And now you are telling people to trust the private agency hired by the board. How will that happen, Speaker sir? So this is the trust deficit that you are evolving among people. Speaker sir, the best thing in this environment department is that it has the best laws in place. Rahul, macho Rahul. Speaker sir, अरे Rahul, तुको त्रास आता. But the worst thing about the department is the failure of implementation of these laws. I'm saying you have the best laws. You don't have to make new laws, but your implementation is zero. Speaker sir, for plastic waste, he made a very solid statement day before yesterday कि ना आता आम्ही सिंगल यूज प्लास्टिक बंद करतले बॉटल wrong. तुम्ही सांगा की आपण यू आर मारले यू टर्न मारलो म्हाका दिसलो युअर प्रेडिसेसर ओनली यू टर्न मारतालो म्हणून तुम्ही मारता म्हणून नको हांव इतले फास्ट. पण एनी केस स्पिकर सर हांव म्हणटा कितले शॉपकिपरांक तूं धरूंक वतलो कोणाक तूं चार्ज डेपॉझिट चार्ज करतलो हाऊ यू विल कीप ट्रॅक ऑफ द होल स्टेट ऑफ गोवा. Speaker sir, follow the Dubai formula. What is the Dubai formula? They say simple, heavy fine. Put heavy fine. Like if you catch a shopkeeper selling plastic, charge him what would be his monthly income. एक धपक्याक दी ताका एक तो आनी मागीर ते प्लास्टिक म्हणटा हात लावपाक वचचो ना. डिटरंट म्हणटा तसो कर कापाजात आहा तांचे ताचे आय एम सपोर्टिंग ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस स्पीकर सर. व्हेरी गुड. आनी सिंगल यूज प्लास्टिक तूं जर मोबायल फोन घेवन भायर सरता बॅग आणि वॉटर बॉटल घेऊन बाहेर सर मरे कित्याक वचचो ना. इफ द टाइम्स हॅव कम दॅट इफ पोल्युशन इज द मेजर इशू वील हॅव टू डू दिस. स्पीकर सर CZMP he has without notifying the 1:4,000 maps. How is the department giving approvals for project on CZMP 2019? कितें फॉर्म्युला आता दिवपाक लागल्या म्हणटा. Speaker sir, what is the status of the plans for Khazan management, mangrove management, fishing villages, which were prepared along with the CZMP? Have they been shelved? What is the present status of the State Goa Coastal Management Authority? What are they protecting the coast or blindly giving approvals without assessing the impact on the beach? Speaker sir, beach erosion खातीर 22 किलोमीटर beach गेल्या 2.9 lakh square meter गेल्या जमीन आणि ताजे खातीर आमकां एक कोस्टल इंजिनियर आनी सायंटिस्टांची गरज आहा. बट दे हॅव टू कम विथ इफेक्टीव लो कॉस्ट एंड सस्टेनेबल सोल्युशन्स. स्पीकर सर हें जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना एनवायरमेंट मिनिस्ट्री म्हणटा हें आपलें काम न्ही हें WRDचें काम. WRDचें काम स्पीकर सर रिवर हायड्रोलॉजीचें आनी हें जाय आमकां कोस्टल इंजिनियरींग. दीज आर 2 डिफरंट फिल्ड्स. स्पीकर सर तांणी केरी टेट्रापॉड्स घाल्या कोको बिचार कॉन्क्रीट ब्लॉक्स घाल्या कानागनी स्टोन्स घाल्या. This can create more erosion, Speaker sir. So it is, on the contrary, it is having a different effect. Speaker sir, तांचो दोतोर आंतोन मास्केरेनस म्हणून आहा ताणें मिरामार सँड ट्रॅप्स म्हणून केले. सँड ट्रॅपाचेर ताणें रिवायटलायज केली बीच. I hear, Speaker sir, now they are using something called sand motor. They are hired an agency from Netherlands and they are getting some expert. Speaker sir, एक करूंक जाता म्हणटा तें sand that is being removed illegally from the rivers, that has to be used to revive our beaches. Speaker sir, एक wetland authority म्हणून आहा. Wetland authority 11,56,281 square meters of paddy fields fall under the notified wetland area, out of which 3,38,191 falls in the buffer zone and
16,564 falls in the zone of influence. Speaker sir, दाखयतात की 92 हाऊसिंग म्हळ्यार रेजिडेन्शियल एरियाज आर देर इन दीस रिस्ट्रिक्टेड एरियाज. चड आसपाक शकता. चड करून स्पीकर सर चिंचोण्या बाणावले लोक खुश ना. कित्याक खुश ना? कित्याक दे बिलीव that all this has been done by not without an on ground survey but by sitting in the office. And तांकां भंय दिसता स्पीकर सर की तांकां बांदूंक मेळचें ना in settlement zones which are falling within this. So my demand, Speaker sir, is that you have to give leeway to the people who want to build their houses on existing settlement plots within the buffer zone and zone of influence. Check it up. Also, to make the youth take up sustainable farming, you have to allow fields within the buffer zone. Speaker sir, now talking about coal pollution. Speaker sir, Marmugao Port Authority is the largest source of pollution in Goa. And government, I hear, in connivance with the MPA, has kept the ambient air meters in such a way that they are very cleverly located. They should be installed on the eastern and western boundaries. But these people have put them on the south. So that वाऱ्या बरोबर ते पोल्युशनच कमी दिसता. सो ते पासून चीट करपाक हे भितर आहा. हे म्हणटा इम्पोर्ट देंवला म्हणून स्पीकर सर. Figures given to me in the assembly show that import of coal has crossed 10 million tons. So per year. So you are not reducing coal, you are increasing coal. Speaker sir, now speaking on demand number 62 law. He has, Speaker sir, said that he is going to appoint notaries. I want to know by when he will do it because there is a demand which is coming up. Speaker sir, Salset तालुकाने एक main issue आहा म्हणटा तो एक period between 1967 and 1973 you cannot reconstruct certificates. आणि ताजे खातीर कित्याक जाता कित्याक true copy of the original certificate is not there. I think he is quite aware of this. And it is impossible to reconstruct. So Speaker sir, issue also aha ki honorable minister should look into this personally. This is an issue affecting the people. He originally comes from Salset. चड करून आमकांच हो इशू जाता. स्पीकर सर, पेंडिंग केसीस, आज पेंडिंग केसीस 60,000 केसीस पेंडिंग आहा. So how will you cut down the pendency drastically? What are the measures that you intend to take? Are you going to go for fast track courts, mediation, greater number of lok adalats? So what is the minister's plans? He should come up, Speaker sir. Administrative tribunal building second floor of a private building without a lift. So this is a shame, Speaker sir, that people, and चड करून तूं साउथ गोवान एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनल घाल म्हणलें, तो साउथ गोवा कांय करूंक सोदना, तो सारको बाटला स्पीकर सर. आनी 472 केसीस आहात in the south district, but you don't want to appoint this. You have given answer to Reginald. Considering that 472 number of cases pending in South Goa, disposal rate is very satisfactory. It is felt that there is no necessity at this juncture for administrative. Very bureaucratic answer that to given to a person who is having allegiance to you, Speaker sir. So I think he fails sometimes to understand people's difficulties and that the justice system should be accessible to the common man. Speaker sir, एक सिव्हिल एंड क्रिमिनल कोर्टाचेर पयर दिगंबर कामतीन प्रश्न विचारलो. तुवें ताका काम सांगला 27-23 वर्क ऑर्डर आणि कंप्लिशन 37-24 म्हळ्यार 10 म्हयन्यान बिल्डिंग जातली. ही आन्सर दिला तुवें. आय हॅव जस्ट टेकन नाव एलिक्यू रिप्लाय आहा टू हिम. नाव ही इज ऑन युअर सायड, सो ही वोंट आस्क यू दिस डिस्टर्बिंग क्वेश्चन, और मे बी ही वूड नेवर आस्क इट. ही मस्ट बी गुड विथ यू ऑन अदर सायड. स्पीकर सर, आता एका आतां पळय सर फटाशे मारपाची आनी अशें पासिंग कमेंट मारपाची संवय जाल्या. अरे हांव तेका स्पीकर सर, आन्सर चेक कर, आन्सर चेक करून सांग म्हाका. हांव सांगता. आय आन्सर सांग मरे, यू शो मी नो, सांगता मरे, शो मी द रिप्लाय नो. स्पीकर सर, see, first of all, the building is already half complete. अरे तशें न्ही, रिप्लाय Sir is not replying. let him reply to you. No, I want to reply now. Disturbance minister. I want to reply now, Speaker sir, because he has made a passing comment. I did not disturb him for half an hour. He's speaking for last 35 minutes. I did not disturb him. Your watch is not working, man. Check up. I also have a watch which is working. Let him complete you reply. Speaker sir, there was My watch is not working. What time you started? You were there. Speaker sir, there is a one-man commission for land Honorable grab member, cases. your Speaker 2 sir, minutes are remaining. No, 1 minute. What 2 minutes? One-man commission spoken for land already grab 30 cases. minutes. Speaker sir, there are 49 initial cases. After that, the commission has gone to sleep. Was it an eyewash? This is my question. Speaker sir, about the uniform civil code. Uniform civil code आता सगळे BJP national adopt करूंक सोदता. माझो question आहा निलेश काब्रालाक. Is the center going to implement Goa's uniform civil code?
If not, will Goa's uniform civil code cease to exist? In which case, Goa Assembly must pass that revalidate, and we should say that this will is like not the make same any. thing what Cruz was saying. Cruz, I'm the honorable MLA. So, Speaker, Some sir, social don't media reply, reports don't is disturb. discussing as Speaker, sir. Don't disturb. Speaker, the question of Speaker, not sir. disturbing is not there here. Speaker, sir, uniform civil code is a thing which is very dear to the BJP at the center. This disturbance minister doesn't understand it. But will Goans get to continue with these privileges? This is the question, Speaker, sir. Speaker, sir, South Goa Advocate Association म्हणता की ते तुझे editing of data at the office of sub-registrar is being, the final stage you drop it. So make it user-friendly. Speaker, sir, Montriak म्हाका दिसता this is a major problem faced by public. He does not like public's issues being spoken of by MLAs. He likes some sort of, polish. I even polished him for the sake of listening to this, but he finds it difficult. So I think, Speaker, sir, he has to, before answering these demands, he should go to some detox center so that he answers this properly. Otherwise, he'll be in a deep problem. So thank you, Speaker, sir. Honorable Member Rajesh Faldesai. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ऑपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, हांव सगळ्यांच्यानी पयलीं डिमांड नंबर 62 लॉवाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, म्हाका एकूच मिनट जाय ह्या डिमांडाचेर उलोवपाक लॉवाचेर. स्पीकर सर, नाल्यार तूं मागीर बेल मारतलो आनी बस म्हणटलो. हो एक सारको इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. स्पीकर सर, सिनियर डिव्हिजन कोर्ट ए आनी सिनियर डिव्हिजन कोर्ट 2 ह्या कोर्टान लास्ट 6 म्हयने जाले जज येयना. स्पीकर सर, हांव नांव बी घेयना, पण आतां हांवें मिनिस्टरा कडेन डिस्कशन केलां. तेणी सांगलां आपूण अर्जंट पळयता, नेक्स्ट विकाक आपूण करून दिता म्हणून. स्पीकर सर, लोक सारके पब्लीक आर सफरींग, म्हणजे तांकां भरपूर त्रास जाल्या. एवरी टायम लॉयरांक पयशे फारीक करचे पडटा आनी तांकां येयल्ले टायमाक डेटी मेळटा, म्हणजे ते भरपूर प्रॉब्लेमान आसा. म्हणजे हो एक इशू सारको व्हेरी इम्पॉर्टंट आसलो. हो तुमच्या मुखार हांवें हाडला आनी मिनिस्टराकय सांगलां. लॉ मिनिस्टरान प्रॉमीस केला की आपण नेक्स्ट विकाक हो प्रॉब्लेम सॉल्व करता म्हणून. स्पीकर सर, हांव आतां डिमांड नंबर 21 पब्लीक वर्क्स हेजेर उलोवपाक उबो रावलो. स्पीकर सर, मेन मुद्दो म्हणजे कशें, हांव आमच्या मिनिस्टराक PWD मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण लास्ट टायम 1.5 म्हयनो पयलीं तेणी म्हाका एक खोर्ले पंचायती कडेन एक आमकां व्हडली टँक बांदून दिल्या आनी ऑलमोस्ट त्या टँकाचो कमीत कमी 500 घरांक बेनिफीट जाता उदकाक लागून. ऑलमोस्ट 500 तेजो बेनिफीट घेता 500 घरां. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमी आतां कितले आतां नाच म्हणल्यार आमी आतां 1 वर्स 3 म्हयने मायज जाले, म्हणजे ऑलमोस्ट 15 मंथ्स क्रॉस जाले. आमच्या कदंबा प्लॅटोक जे सगळे लोक रावता, मिल रॉक म्हण बाकीच्यो बिल्डिंग्यो म्हण, तांकां उदक मेळना. आमी टँक व्हडली बांदल्या, लास्ट टायम हांवें इशू काडलेलो. सो ती फायल खंय नाल्यार खंय तरी आमी प्रोसेस करून लास्ट स्टेपार पावल्या. कदाचित ती आतां नेक्स्ट विकाक आमकां मेळटली, ही हांव आशा आमच्या मिनिस्टरा कडल्यान बाळगितां. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या दिवाडे चर्च आसा, थंय आमची एक न्यू टँक बांदता. ताकाय लागून हांव मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण जे उदकाचे पळय प्रॉब्लेम आसा हे सगळे आमचे सॉल्व जावपाच्या हितून आसा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आतां तुमी पळयलां आसतलें ओल्ड गोवा टू बाणस्तारी पर्यंत हो एकूच रोड बरो आसा. तुमी मुद्दम पळया, लक्षान घ्या. स्पीकर सर, हांव मिनिस्टराच्या नदरेन हाडून दिवंक सोदतां. आमचे कुमारजुआ म्हण किंवा खोर्ले केणी कॉलनी म्हण, बाकीचे करमळे म्हण किंवा सांतिस्तेव म्हण किंवा आखाडा म्हण किंवा दिवाडे म्हण, हे जे भागान पळय रोड जाय ते आमकां रोड जाल्ले ना. लास्ट टायम सुद्दां आमी ऑलमोस्ट 13 रोड परत पास करपाक लागून गेल्ले, पण अर्जंट पास जाता थंयच आसलेलो पावस येयलो. म्हणून म्हाका मिनिस्टरान प्रॉमीस केला की आमी पावस काबार जातात हॉट मिक्स करता म्हणून. म्हाजें हंबल रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टराक की पावस काबार जातात तेणी ते हातीन घेवचे, ना जाल्यार आमकां भरपूर त्रास जातले. स्पीकर सर, त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमचो फ्लायओवर SFX बिल्डींग म्हणजे दर्गा जो पळय आसा ओल्ड गोवा ते मॉन फोर्ट पर्यंत, हो जाता तितले बेगीन आमकां जाय पडटलो. कारण खोर्लेच्यान जर हांगा पावतलो ओल्ड गोवा जाल्यार आतां पळय ती 2 मिनटांची वाट आसा. पण कितें जाता, एकेका टायमाक ती जवळ जवळ ताका 1 वर वयता, 1 वर. म्हणजे पळय स्पीकर सर, कितले थंय गर्दी जाता. मिनिस्टरूय त्याच वाटेन येता, खुबशे मंत्री त्याच वाटेन येता, तांकांय खूब त्रास जाता. पण जाता तितले बेगीन आमकां तो एक मिनिस्टरान आमकां करून दिवचो, हेंय हांव तेजे कडेन मागता, जितले जाता तितले बेगीन. स्पीकर सर, त्याच बरोबर
आमी आतां गवनाळे ओल्ड गोवा टू गवनाळे वयता तो एक रोड आमचो मातसो वायडींग करपाची गरज आसा, मातसो व्हडलो करपाची गरज आसा, कारण डायरेक्ट बेळगांव इवन सांकळे वाळपय वयतलो जाल्यार तो शॉर्टकट रोड जाल्लो आहा आनी तो ल्हान आसा म्हणून मुद्दम परत परत थंय एक्सिडेंट जाता. पयर कंटिन्यू 2-3 दीस एक्सिडेंट जायत रावले म्हूण तोय आमचो मातसो वायडींग करून म्हणजे व्हडलो करपाची आमकां गरज आहा. स्पिकर सर, जो आतां आमी पळय गवनाळेचो जो ब्रीज नेवो बांदलेलो आसा गवनाळेच्यान तो कुमारजुवा वयता, आमकां कशें जाला स्पिकर सर, तेजो आमच्या कुमारजुवेच्या लोकांक आमकां बेनिफीट चड कांयच मेळना. म्हणून म्हाजो PWD मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट आहा, गवनाळे टू कुमारजुवा हो जो एक ल्हानसो जस्ट मिलिटरी ब्रीज टायप हो जर काडलो जाल्यार आमच्या आख्ख्या कुमारजुवेचे प्रॉब्लेम आमकां सॉल्व जातले. जाता तितले बेगीन तो एक मातसो नोट करपाचो मंत्र्यान. सो त्याच बरोबर आमकां वाशेर हांवें आमच्या मुख्यमंत्र्याकूय हांवें प्रपोजल दिला, पण त्याच बरोबर आमच्या PWD मिनिस्टरान तितून लक्ष घालून वाशेर जो दिवाडे ते वाशेर पर्यंत जर आमचो तो एक गांव आसा, वाशेर म्हणजे आमचे एक सुंदर आसा, कारण 50% आयलंडान आसलेल्या कारणान तो एक ब्रीज आमकां चड गरजेचो. तोय आमकां एक मिलिटरी टायप ब्रीज आमकां करून दिवचो, कारण सगळे लोक येवन आमकां डेली सांगता, कारण फेरी एक दीस चलना, भुरग्यांक वचपाक मेळना, स्कुला टायमार कोणाक जो कामाक आसा तेय सगळे पावना, म्हणून तो एक आमकां सारको गरजेचो आसा. त्याच बरोबर स्पिकर सर, आमकां ओल्ड गोवा टू दिवाड होय ब्रीज आमी प्रपोजल मांडलेलो आसा आनी CMन आमच्या एप्रूव्ड केल्लो आसा, तेजेरूय मातशें आमच्या PWD मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालचें जाता तितले बेगीन. स्पिकर सर, आनी एक मेन मुद्दो म्हणजे चड म्हाजें कांय उरना स्पिकर सर, मेन मुद्दो म्हणजे जो ओल्ड गोवा टू आतां गवनाळे पर्यंत वयता, मदींच थंय एक अमर बार म्हणून आसा, फुडें गेलो की आनी कितें रेल्वे स्टेशनाच्या पयलीं आमकां थंय कितें जाता स्पिकर सर, थंय आमकां स्पीड ब्रेकर ना. एवरी डे 2 ते 3 एक्सिडेंट जाता. आमी कितले पाटी वार म्हणजे विनंती केली, पण स्पीड ब्रेकर हांव फाल्यां घालूंक शकता, पण तेजे इतले कंडिशन आसा, तेका इतले प्रोसेस आसा की ते स्पीड ब्रेकर घालतलो जाल्यार 5 वर्सां लागता. मंत्र्यान मातशी हेजी दखल घेवची. आतां ती लास्ट मुमेंटाक फायनल येयल्या, फायल कलेक्टरा कडेन गेल्ली आसा, कारण ती जर घातले जाल्यार कितलेच भुरग्यांचो जीव, कारण तो रोडूय नेरो जाल्ल्या कारणान, वोलतां आसलेल्या कारणान खुबशे प्रॉब्लेम जाता. आमी परत सांगत आसता, कारण थंय ट्युरिस्ट भरपूर येता. आमचे ओल्ड गोंय चर्च आसलेल्या कारणान थंय ट्युरिस्ट येता आनी लोकांक तो रोड खूब ल्हान जाल्ल्या कारणान थंय एक्सिडेंट जायत रावता. सो मंत्र्यान हेजेरूय मातशें एक लक्ष घालचें जाता तितले बेगीन. आनी जी आमची पळय मेन उदकाक लागून हांवें तुमकां रिक्वेस्ट केला, हांव येयल्या तेन्नाच्यान तुमकां ह्या हावजान येयला, इलेक्शन येयला तेन्नाच्यान रिक्वेस्ट करता, जो कदंबा प्लॅटूचो, कारण येदी व्हडली टँक आसा ती आमचे फायनल स्टेजीचेर आसा, आमी प्रोसेस करून फुडें व्हेल्या, ती एक म्हाजो सारको तुमकां मेन सारको म्हाजो इश्यू आहा तो एक म्हाका तुमी करून दिवचे स्पिकर सर. इतलें हांव मागता आनी मंत्र्याक हांव थँक्यू म्हणटा, कारण मंत्री आमचो डॅशिंग आहा, सांगलेलें काम केन्ना दवरना आनी जशें पावस काबार जाता जे आमचे ऑटोमेटिक जे फायली पास जाल्या त्यो फटाफट आमकां करून दिवचे म्हणून मागता स्पिकर सर. थँक्यू. माननीय उपसभापती. Speaker, sir, I rise to speak on the demands listed in today's order. PWD. Honorable Minister has been extremely active ever since he has taken charge of this very, very important department that plays a crucial role in the state's infrastructure. Speaker, sir, I want to mention that there are many internal roads in the constituency of Mapsa that have been requested to be taken up by the Honorable Minister of PWD through his department. However, once the file is due for expenditure sanction, the Finance Department remarks that the work is to be undertaken by the municipal funds. And I think this issue is faced by many of the members in the House. So I urge the Honorable Minister for PWD to see what can be done. Otherwise, every time we prepare a file, the department prepares a file, it goes right up till the finance and gets rejected there, or it comes back down the channel again, and we have to wait for another couple of months to process the same file again. Speaker, sir, speaking on the highways, we all know that the newly constructed highway from Patradevi to Kankona has been opened in the past 1.5 years.
There are three major junctions in the constituency of Mapsa, Aldona, as well as Saligaon constituencies, which play an important role to diverting traffic both east and west of the highways. Speaker, sir, these junctions seem to have been planned in a very haphazard manner, as they do not provide a proper, they do not allow for proper movement of traffic smoothly the way it should at a major junction, at least entering a major city. Speaker, sir, I want to mention about the Pede junction that falls in Honorable Member Carlos Ferreira's constituency, which has seen multiple incidents in the past. Speaker, sir, there are rumblers there that create a lot of noise pollution in the late hours of the night. And there are many old people who live in the vicinity, and every time the trucks and the big trailers pass, there is a very loud sound that wakes everybody up in the middle of the night. Either that can be redone or whatever best technical way that can be addressed. I leave it up to you, Honorable Minister. Speaker, sir, we had discussed that there were no registered accidents, but I believe there is an incident on that junction almost every day from what I have gathered through the locals. There should either be a provision for a crossing there or whatever seems to be feasible by the department. Speaker, sir, another major problem is faced by the people of Karaswada, where the junction does not align with the flyover. And that causes major traffic jams in the morning during peak work hours as well as in the evening. We see lines that last for almost half a kilometer to 1 kilometer, and this creates a major problem. The junction also is the only road that people can move from west to east. It connects Valpoi to the national highway at this point. And I think everybody that lives, all the neighboring constituencies of Mahe, Bicholi, Valpoi, Sattari, Thivi, all depend heavily on this junction. So I believe there needs to be a concrete plan as to what is going to be the major steps that the department is going to take for this junction. Speaker, I want to mention that with MOPA coming up, there is a lot of traffic that moves through the city of Mapsa as well as the highway. So this junction tomorrow is the gateway to the city of Mapsa, and I believe that it needs to be done on priority before the traffic congestion increases. Speaker, sir, the road at Green Park seems to be sinking in one part. Similarly, there was a note moved by the traffic cell where under the flyovers, it has become a parking spot. There are all vehicles that are being parked there, and it can resort to illegal activities in the late hours of the night. I request the Honorable Minister to kindly look at what steps can be taken. Either they can build traffic islands or any other solution from the department is acceptable. Speaker, sir, the Honorable Minister has visited the constituency of Mapsa on multiple occasions and is aware of all the issues faced by the residents with regards to the national highways. Speakers, I also want to mention with regards to the roads that the road levels over the last 20 years has increased by almost 1 foot in some areas. I highly recommend that all future projects of resurfacing of roads should have the concept of milling made compulsory. आमकां दिसपाक येता की रस्तो आयज वयर जाला आनी जे आदल्यो बिल्डिंगो बीन आहा ते सगळे सकयल पावलेले आसा. I think major cities such as Margao, Mapsa, Vasco, Panjim are all faced by the same problem. Speaker, sir,
there are multiple PWD buildings in the constituency of Mapsa in prime locations. I urge the Honorable Minister for PWD to kindly see what best can be done about these buildings, because there is nobody that lives in these buildings. There are trees growing through these buildings, and we need to figure out what best can be done to remove these eyesores from all the prominent locations in the constituency of Mapsa. Speaker sir, the sewage treatment plant has been pending for a long time, and Honorable Minister has visited it and resolved many issues in one day. I highly urge the Honorable Minister to kindly visit the sewage treatment plant once more and try to get it commissioned. I am very confident that he will be able to do this on priority. Speaker sir, PWD water, the department is in dire need of an additional JE. Speaker sir, we all know that Mapsa is the capital of Bardez, and this entire constituency is managed by one JE. There are 50,000 people living in the constituency of Mapsa, and every year there are new buildings, new homes, and new people coming to move into the city of Mapsa. We all know that MOPA has started, and I know that there is a lot of CISF staff that have moved to Mapsa as an example. The population of this city is only going to increase, and for that we need sufficient water and sufficient manpower to handle all of these issues. There is one AE who is holding two charges, Mapsa, which includes Kalangut and Sioli, and he's also the AE in Panjim. So I request the Honorable Minister to see if we can get a dedicated AE like we have in the past. The Honorable Minister may also provide additional staff for the constituency of Mapsa. Speaker sir, additional overhead reservoirs were proposed so that we have enough water in case of an emergency or any breakdown at the plant. The files were moved during the previous tenure of the government when there was a different minister, and I'm confident that the Honorable Minister will take up this matter. Speaker sir, speaking on Demand 62 law, the sub-registrar at Mapsa has a faulty lift that is installed, and most of the time it is out of order. These are the complaints by many people that visit the sub-registrar. Senior citizens have to climb 3 flights of stairs, and the issue keeps coming up every now and then. I strongly urge the Minister to kindly look into this and find a one-time solution. I would like to conclude with my demands, Speaker sir. Thank you. Motion Leader, you are Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, speaking on the PWD ministry. Speaker sir, PWD ministry, this is one of the most critical and significant public agenda of every MLA, and the Honorable Minister knows that. Speaker sir, providing good roads, bore raste ek amgele sole constituency, and maintenance of roads and villages are the priority. There is no doubt, Speaker sir, that this can make or break a political career of any MLA. Speaker sir, speaking about this, जे आज गवर्नमेंटा के लिए एक responsibility जी हा, responsibility of the government to create proper infrastructure for vehicles and pedestrians. ये एक मोठी जबाबदारी. Speaker sir, बरे रस्ते, responsibility of the government to give roads in good conditions. Now, because it is also the responsibility of the government जे footpath hai, जे level crossing hai, and other facilities for pedestrians. This is also the responsibilities because of this department. Aaj, there are national highways at several places in Goa, but it is the responsibility of the government to provide toilets, washrooms, drinking water on several locations across the national highway. जे आज दिसता, स्पीकर सर, जे नॅशनल हायवे बांधले,
हूंय ना हूंय हे पब्लीक टॉयलेट जावं वॉशरूम these speakers sir are lacking. Speaker sir, जे traffic congestion आचे जेन्ना उलयतना, I believe that it is the responsibility of this government to get and resolve this traffic congestion. And how does this happen, Speaker sir? There has to be a proper study. जे bypasses, there are no doubt they are built, overbridges, underpasses. Speaker sir, these sort of issues, the Honorable Minister needs to take responsibility first. Speaker sir, no doubt, जेन्ना आमी आमदार आमगेल्यो प्रायोरिटीच्यो फायल रस्त्याच्यो आमदार मंत्रीक धाडटाय, ही क्लियर्स इट देर एंड देर, तो फायल दोना. पूण स्पीकर सर हूंय ना हूंय हे फायनान्स डिपार्टमेंट ह्यो फायल जे म्हाका दिसता विथ द वे द टेंडरींग प्रोसेस इज मेड, फायनान्स डिपार्टमेंटान ह्यो फायल हूंय ना हूंय उत्ताय. आतां स्पीकर सर, जे आमचे कुंकोळची गांवांत एक मोठो प्रश्न स्पीकर सर जो आहा जो बायपासाचो, आनी लोकां थिंगा एक भिरांत आहा, जे दांड्यावाडो टू उस्किणियाक आनी उस्किणियाक टू बाळ्ळी जंक्शन, हेजेर म्हाका दिसता जेन्ना आमी एक प्रश्न मांडले, आय पुट एन एलक्यू, but the reply stated that this it is under consideration. I believe you have already sent a proposal to the central government. And I hope, Speaker sir, जे लोकांक त्रास जायना इति भाशी माननीय मंत्रीन हो proposal धाडा. And I hope that this or the Honorable Minister should clarify on this, Speaker sir. Now, Speaker sir, जे वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटा कडेन जे ट्रॅफिक कंजेशन जाता, सकाळच्या वेळार I almost missed by a whisker. And there is this traffic congestion, this, Speaker sir, needs to be looked at very seriously. जे एक death trap कसो आहा from Patra Devi to Bambolim. These are observations that with the amount of road accidents happening, there is something wrong with that alignment. And I believe that the Honorable Minister should look at this particular stretch from Patra Devi to Bambolim and what is the cause, Speaker, of these accidents very seriously. जे हिंगा वेस्टर्न बायपास ऑन स्टेट्साचे चर्चा जाल्या आनी मिनिस्टरान सांगलां की जे फोरम आहाय सच एज NGT हायकोर्टान थिंगा डिस्कशन जालें मग, पूण सद्याची परिस्थिती चोयल्यार स्पीकर सर थिंगा फ्लडिंग जाता एंड दी एंटायर एरिया gets flooded in such a way, so the government needs to get, म्हाका दिसता एक you need to provide this and get into collective measures, kindly press into, look at it with humanitarian grounds. कित्याक ह्या लोकांक जेन्ना हे स्टील बांदिल्ले ना जाल्यार स्पीकर सर मुखार लोकांक त्रास जातले. आमचे पाड्डेच्या गांवांत तेच भाशेन जाता. आतां मिनिस्टरान प्रयत्न केल्लो 20 वा 22 करोडाचो हो रस्तो in the previous term was done, but the flooding is still happening. So when we know that this flooding is happening, the minister needs to act proactively, Speaker sir. Speaker sir, जो बोमाचोय जो एक्सपान्शनाचे जे जाला issue आज एक raise जालो. Speaker sir, I believe that this also you need to respect the sentiments and he needs to clear that how many people are affected. In the morning ये चर्चा जाली कि that the temples are going to be affected and whatever. I think the Honorable Minister should place on record on the table of the House on this particular issue. And that's because I believe with the current policies, it is the time for the government to do introspection and change its policy and focus on providing better roads in every city and every village. Ana, Speaker sir, एक important muddo that I would like to bring to the Honorable Minister's notice was, तुका सगळ्याक खबर, I can give an instance, जे quality check आसपाक जाय Speaker sir रस्त्याचे, ते हुंय ना हुंय आमी फाटी आहाय. Now Speaker sir, the quality control division that is controlled by the PWD, this हांवें एक प्रश्न मागलेलो की about the checks, and the checks Speaker sir last sessionaकूय दिवना, हे sessioनाकूय दिवना. You said that the reason is voluminous. Now Speaker sir, जे हो एक defect liability period mo आसता, जेन्ना रस्तो केलो त्या मध्ये ते रस्त्याची जबाबदारी कॉन्ट्रॅक्टराची आसता. It is stated, Speaker sir, that only 4 roads, चारूच रस्ते under defect liability period from 2019 till date केले. म्हज्या मतदारसंघात जो रस्तो केला पारोडाच्या गांवांत
तो आख्खोच सगळे हड्डे पडले स्पीकर सर. सो स्पीकर सर, जे हे सेक्युरिटी डिपॉझिट जे आहे दीस हे म्हाका दिसता इट नीड्स टू बी फोर्टिफाईड फ्रॉम ऑल दीस कॉन्ट्रॅक्टर्स अँड दी ऑफिशल्स. And there is no action, Speaker, sir, on any of the contractors. From 2019 action जाल ना. हे हांव माननीय मंत्रीच्या मुखार हाडपाक सोदतां की this is, I believe, some things need to be taken on priority. We have to make sure that these roads जे बांदताय हेजी क्वालिटी चॅक आसपाक जाय स्पीकर सर. चारू रस्ते डिफेक्ट आहाय म्हूण आमकां उत्तर मेळ्ळां. नाव स्पीकर सर, विथ रिगार्ड्स टू ते जे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आहे जे चप्पर फाड गे पावस पण इतले प्रोजेक्ट आमगेले आज जे बिकॉज ऑफ फेलियर ऑफ दीस गव्हर्मेंट टू प्रोटेक्ट दीज स्ट्रक्चर्स स्पीकर सर. पयलीं सुवातेर जे मोरपिलाच्या गांवांत पयले स्टार्ट जालें स्पीकर सर. मोरपिलाच्या गांवांत